सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेंगी रावन आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेंगी रावन आसरो घेता मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडी नाका हांव तूं म्हाका हर एक दिसा तुजे बगर म्हाका जियेव नाका मोजा जेसू मोजा सौम्या मोजा देवा मोजा जीवा सांडे नाका सोडी नाका हांव तूं म्हाका हर एक दिसा तुजे बगर म्हाका जियेव नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेंगी रावन आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेंगी रावन आसरो घेता मोजा गोळ्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सुर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुजे बिने म्हाका रावूंक नाका मोजा गोळ्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सुर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुजे बिने म्हाका रावूंक नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेंगी रावन आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवप त्रेता तुझ्या वेंगी रावन आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे वंश एक वर सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि बहिण्यानो मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक सवयो आसात सवयो बऱ्यो सवयो आणि वायट सवय आसात म्हणजे जिणी बदलल्या म्हणल्यार सर्त कितें म्हज्यो बऱ्यो सवय हांवें सांडीचय वायट सवयो हांवें वाडयचय नेंगी जिणी बदलल्या म्हणल्यार सर्त कितें जिणी बदला पासून परिणाम कितें वायट सवयो हांवें सांडीचय आनी म्हज्यो बऱ्यो सवयो हांवें सडयचय पळय मग त्या दाळ मात्र आनी तुवें आमी सांगत आमची जिणी बदलल्या देखून त्यो वायट सवय तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसल्यो आमी आनीक सांडूंक ना तर आज देवाचे उतर ऐकून त्यो पुरत्यो सांडूंक ताजी कृपा मागया हे दोळ पर्यंत देवाचे उतर आयकल्या उपरांत त्याच सवयान ते पडोवन आमी वायट आदारलां पाताक आदारलां तर देवा म्हाका कालते पर्यंत ते पाता वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदुदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पददा देव आमची काकळोत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक फावो सोमिया काकळोत सोम्या काकळोत क्रिस्ता काकळोत क्रिस्ता
सोमिया काकृत सोम्या काकृत महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थुया सर्गीच्या बापा जसो तूं सर बरो आमकांय तुज्या भुरग्यांक तूं कर भरी शेगुणान भरलेली मात्रेने तुज्या उतरा प्रमाणे जिवची तसली त्या वरवीं तुजें तें सारकें स्वरूप आमी जडून सदांच तुका कर्याकांनी जात देवाक साक्षावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवीं जफन्या अवस्वर 3 बोळ 14-20 पर्यंत जफन्या चॅप्टर 3 वर्सेस 14-20 संतोषाचें गीत सियोनाचे दुवे संतोषान बोब मार इस्रायला उल्हासान गितांगा जेरुसलेमाचे दुवे संतोष भरीत जा सगळ्या तुज्या काळजान उल्हासीत जा तुजेर पडलेले फर्माण सर्वेश प्राण पयस केला तुज्या दुस्मनांक ताणें पाटी धांवडयल्यात इस्रायलाचो राय सर्वेश पोर तुजे मोदे आसा तुजेर आनीक विघ्न येतले म्हूण बिरांदरची गरज ना त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं अशें म्हणटली सियोना भियेनाका तुजे हात गळूंक दिनाका सर्वेश पोर तुजो देव तुजे मोदे आसा जय दितलो झुजारितो तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो ताची लज तुका आनीक बगूंक पडची ना त्या वेळार हांव तुजेर जुलूम करतल्यांचो नाश करतलो थोंट्याक हांव निवारतलो वाट चुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो ती लज बगून आसली त्या देशांत हांव तांकां मान आनी किर्ती लाबाशी करतलो त्या वेळार हांव तुमकां वाट दाखयतलो त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो हांव तुमचे निर्भाग पयस करतलो तेन्ना पृथ्वेच्या सगळ्या पर्सां मदें तुमकां मान आनी किर्ती लाबाशी करतलो तुमीच हे देखतल्यात उलयता तो सर्वेश्वर देवाचें उतारें देवाची वडोपकार सृष्टी हरंबतावन आसलेल्या बापा आरंभ अंत नटलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमान तुका प्रणाम तुका
सृष्टी आरंभात असलेल्या बापा आरंभ अंत नटलेल्या रूपा सर्ग संसार रचलेल्या देवा नमन तुका प्रणाम तुका नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप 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 तुका सकारुपार तुका आयकताव मोगारुपार तुका जणा जाताव सकारुपार तुका आमी म्हणताव अज्ञारुपार तुका आमी भोगताव सकारुपार तुका आयकताव मोगारुपार तुका जणा जाताव सकारुपार तुका आमी म्हणताव आत्म्यारुपार तुका आमी भोगताव नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका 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 संसाराचो उजवाड तुंच बापा मनशांचो बापोय तुंच देवा सर्गीचो धनी तुंच धनिया पातक्यांचो आसरो तुंच सोमिया संसाराचो उजवाड तुंचो बापा मनशांचो बापोय तुंच देवा सर्गीचो धनी तुंच धनिया पातक्यांचो आसरो तुंच सोमिया नमन तुका महिमा तुका स्तुती तुका ओगळाप तुका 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 सांत पावलान फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांतलें वचप अध्याय 4 ओळ 4-9 St. Paul's letter to Philippians chapter 4 verses 4-9 सुमयांतय सदांच तुमी संतोष पावा परत्यान हांव सांगतां संतोष पावा तुमचें बळेपण समेस्त मनशांक कळीत जावं सुमयाच्या येण्याचो काळ लागींच आसा कसलोच कंत हुस्को धरिनाकात हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा तवळ आमचे जाणवयेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान शाबीत राखतले शिकी भाव भयणीनो जें कितें सत आनी जें कितें मर्यादेचें निर्मळ नितीचें मोगापात्र आनी बरें मनापात तशेंच उत्तम म्हूण लेखचें आनी होगळीक फावो जाल्लें तसल्याचेर तुमचें गांवांत वरा म्हजे लागचें तुमी कितें शिकल्यात वा घेतलां आयकलां वा पळयलां तें पाळूंक फुडें सरा समाधान दिता तो देव तुमचे सवे आसतलो देवाचें उतार हें देवाचे वडोपकार सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय
सर्वेस्वराचे सोमेस पसानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गादिया देवा सोमेस पसानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गादिया देवा सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लुकास शुभ वर्तमान अवस्व 3 आणि वळ 10-18 पर्यंत St. Luke's Gospel, chapter 3 and verses 10 to 18. जिनी बदलापासो परिणाम तो लोकांच्या जम्यांनी ताचे लागीं विचारलें तर आमी कितें करीत म्हूण तूं म्हणटाय ताणें तांकां जाप दिली तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दगले आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिवं आनी जेवंक खावंक जाय पुरतें आसलोय तशेंच करूं थोडे सुंकागारी स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें मेस्त्री आमी कितें करीत म्हूण तूं म्हणटाय ताणें तांकां सांगलें तुमकां निश्चय केल्ले प्रास सडीत वसूल करिनाकात थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारलें आनी आमी कितें करीत म्हूण तूं म्हणटाय ताणें तांकां जाप दिली कोण मनशाकी जुलूम करिनाकात कोणाचेर फट फिर्याद मांडिनाकात तुमकां कितली दिसपट्टी पोड मेळटा ती घेवन दोशी जाया लोकांचो अत्रेक आतां वाडोवन येतलो आनी जुवांसू कांय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो त्या पासत तो जुवांव सगळ्यांक सांगी लागलो हांव तुमकां स्नान दिता उदकान पूण म्हजे प्रासक्तीवंत एकलो येवचो आसा ताच्या वानाचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो आपलें सूप ताणें हातांत धरलां आनी तो आपली दानी आसूडन नितळ करतलो आपलो गंव तुप्यांनी भरतलो पूण पोल पालवानात असल्या उज्यांत घालून लासतलो असली हेर जायती शिकोवन दिवन जुवांव लोकांक स्वार्थ प्रगट करतलो देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यान एका ग्रेस्त मनशाक मनजतीचें वर्तें पिशें आसलें ताच्या घरांत जायत्यो मनजती आसल्यो सुकणीं आसलीं आनी त्या सर मनजतींक तो बऱ्या तरां पळयतालो तांकां कितें खावंक जाय बरें खाण तांकां दितलो तांची रावची वेवस्था बरी करून ताचे गूड नितळ दवर बऱ्या वर्त्या मोगान तो तांकां पोसतलो आनी वचू ग्रेस्त मनीस एक दीस आपल्या सेवका सांगाता वेता आसतना रस्त्यार ताका एक दुकोर दिसता सर मनजाती म्हजे कडेन आसात पूण दुकोर ना देखून तो कितें खुशी व्हरता ह्या दुकराक हांवें वरीजय आनी म्हजे हेर मनजाती बरी हांवें ताका पळयजय म्हणून तो सेवकाक सांगता त्या दुकराक धर आनी घरा व्हरया दुकरा धरतात आनी घरा व्हरतात आनी तो ग्रेस्त मनीस ताका सांगता दुकरा बरें करून बाथरुमाक व्हर शांपू घाल न्हाणय बरो टर्की टुवाल आसा न्ही बरें करून ताजें आंग पुस आंग पुसल्या उपरांत सुकयल्या उपरांत बरो पावडर घाल सेंट मार बरो ताका गळ्याक पाटो घाल आनी बरी चेन घाल आनी ताका थंय म्हज्या कुडांत बांदून घाल म्हणून सेवकान तशेंच केलें दुकोर नितळ जाला परमळटा सेंटी मारला गळ्याक पाठोय घाला सांकळी आसा सोबीत दिसच्या दुकराक आनी सांजेर कोण हो ग्रेस्त मनीस वॉकिंगाक वेता ताच्या सदांच्या सवय बरी आतां कोण आसा
दुकोर आसा देखून दुकराकानी तो चलत वेता आसता वेता वेता वेताना इशें तेशें पळयताना दुकोर कितें पळयता थंयसर गटार पळयता चरंडी पळयता कोंड पळयता मेळ्या उदकाचें आनी कुटपूण ताजो फाटो निकळून धांवता आनी त्या केदांत किंचेंत त्या मेळ्यांत लोळटा लोळल्यार कितें परतून म्हजो दुकोर न्ही हाका जाय न्ही देखून ग्रेस्त मनीस कितें करता परतून सेवकाक सांगता परतून ताका काड भायर ताका आमी नितळ करया ताका आमी परतून न्हाणोवन शाम्पू घालन बरें करून पुसून पावडर घालन शाम्पू मारून ताका परतून आमच्या सांगात दवरया म्हणून परतून व्हरता आनी तशेंच करयता आतां तशें केल्ल्या उपरांत दुसऱ्या दिसा परतून दुकरा कडेन वॉकिंगाक वता दुकरा कडेन वॉकिंग वयताना परतून दुकोर तें सुकोवण पळयता मेळ्यांतलें आनी कुटपून पाटो सुकोवन वेता आनी परतून लोळटा आनी कितलेंय प्रयत्न केल्यार दुकोर आपली संवय सांडटाय आपले संवय सोडटाय परिणाम जाता ताजे थंय तुजी आनी म्हजी आमची जिणी दुकरांची जावनूच तुजी आनी म्हजी आमची जिणी दुकराची जावनूच देखून सास तुका आनी म्हाका आमकां देवाचो वता उलो दिता लुका समाजाला वचो 3 आनी 10 18 पर्यंत वयर कितें बरयलां जिणी बदलापाचो परिणाम जिणी बदलापाचो परिणाम म्हळ्यार तुजी जिणी बदलल्या म्हणून दिसाचे तुजी म्हजी आमची जिणी खरेंच बदलल्या म्हणून दिसाचे देखून मिसाच्या सुरवारान सांगलें वायट संवय आसात बऱ्यो संवय आसात जिणी बदलल्या म्हणल्यार अर्थ कितें वायट संवयो सगळ्यो सांडून बऱ्यो संवयो आमी आनी सडयच्यो वयमू आतां वायट संवय कसल्यो पळय वायट संवय आसात तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या थळा पर्यंत पळयल्यार कुडच्या हर एक विसव्याच्यो वायट संवय आसात की ना थोड्यांक केंसांचें बारीक पिशें न्ही पळय की न्ही तिमोथीक बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत वचो 2 आनी 9 कितें म्हणटा ऐका 1 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 9 तशेंच स्त्रियांनी मर्यादीक आनी माणसूक एक सहज जाल्ले बरी नेसा जाय तांणी केंसांचो लेखावर तो अलंकार करचो केंसाचो लेखावर तो अलंकार करचो न्ही म्हणून सांग पावलो सांगता पूण आमकां थोड्यांक संवय आसा इतल्यो रितीरे केल्ल्या उपरांत तो अलंकार सोडूंक नाका ती वायट संवय म्हणटा देवाचें उतर कितें देवाच्या उतरां विरोध तें केंसांचो लेखावर तो अलंकार करचो न्ही भांगार श्रृंगार मणका मोतयां वा मोलादीक वस्तू न्हेसचे न्ही हेरांक आकर्शीत करूंक मोलादीक पळय हांवें न्यूज पळयलें एकले फिल्म एक्ट्रेसान एक नेसान न्हेसलां आनी तांणी सकला पळयलां हाजें मोल कितलें म्हणून विचारलां हांवें पळय हाजें मोल कितलें पळय खाली एक कांय तितलें सोबीत नेसान न्ही मागीर पळय तांगेलें मोल 5,20,000 एका गावनाचें मोल 5,20,000 हांगा अर्थ मोलादीक वस्तू न्हेसचे न्ही भांगार श्रृंगार मणका मोतयां घालची वा मोलादीक वस्तू न्हेसचे न्ही व्हंकलेक न्हेसया तुमी एका दिसाक म्हणजे कितें भावा भयणीनो हाज्या पयल्यान सांगलां ही एक संवय थोड्यांक रितीर जाल्ल्या उपरांत तांणी भायल्यान सोबीत दिसाचें म्हणून कालच्या दिसा हांवें सांगलां तुजी सोबाय जायना पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 3:3 पेद्रूचें पयलें पत्र वचो 3 आनी 3 तुमची सोबाय जायना भायली विणलेल्या केसांची भांगरा श्रृंगाराची आनी न्हेसलेल्या आंग वस्त्रांची देवाचें उतर सांगता पूण जाल्यार थोड्यांक आमकां म्हळें हें चड गरजेचें म्हूण दिसता मनसुगेचें नेसाचें पवित्र मुस्ताकी न्हेसून देवाच्या मंदिरांत या म्हणटा देवाचें उतर एक संवय ती आतां दुसरी संवय दोळ्यांची वायट संवय खंयच्यो आसात आमच्या दोळ्यांच्यो वायट संवय दोळ्यांच्यो कितें आसात वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें करूंक दिनाका तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें करूंक दिनाका सांबाळ ह्या वस्तेरे वेळार आमी थोडींच आसल्या पूण एका भयणीन उक्त्यान हांगा मागलें आराधना वेळार नांव काडिना
इतल्यो रिती हांवें केल्यात म्हज्या दोळ्यांनी हांव पथकां करतलें सोम्या आज तर म्हाका ती पथकां करूं नाकात म्हज्या दोळ्यांची दिश्ट सारकी कर म्हणून दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दे दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दे कानान म्हज्या उतरां घाल मोनान म्हज्या जानवाय घाल कानान म्हज्या उतरां घाल मोनान म्हज्या जानवाय घाल कानांत म्हज्या उतरां घाल मोनांत म्हज्या जानवाय घाल देखून आज दोळे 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 माते वांजेल सांगता न्ही ह्या स्वर 5 आनी 19 आनी 20 कितें म्हणटा 19:20 मॅथ्यू 5 वर्स 19:20 देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एक अति ल्हान नियम मोडटा नाही माते वांजेला वसर 5 आनी वळू 29:30 तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडटा जाल्यार तुजो दोळो तुका पातका ओडटा जाल्यार तो कोंकून खाड आनी पयस उडय तुजी सगळी कूड एमकोणान घालून काण सगळी घेवचे कूड प्रास. तुजी एमकोणान घालून घेवच्या प्रास तुजो एक विसवो तुवें होगडावन काण गेलो अदीक बरें तुजो उजवो हात तुका पातकाक ओडटा जाल्यार म्हळ्यार दोळो जावं दी कान जावं दी जीब जावं दी तुजे पोले जावं दी तुजे वोंड जावं दी तुजे हात जावं दी तुजे पाय जावं दी तुजे कुडीचे खंयचे विसवे जावं दी तुका पातका कारान जाता जाल्यार ते कातन काड या कोंकून काड म्हणटा देवाचे आज वायट सवय दोळ्यांची पळोवचें कितें बुरशें पळोवचें कितें मेळ्ळें पळोवचें कितें असलेलें पळोवचें कितें वाचचें कितें ह्यो वायट सवय देखून त्यो रितीर केल्ल्या उपरांत देवाच्या उतरां केल्ल्या उपरांत त्यो वायट सवय आमच्या वसनान जाल्यार आमची जिणी बदलना जिणी बदलप असो परिणाम आमच्या थंय दिसना पोजड्याक आयकोवची सवय तुका आनी म्हाका आमकां आसा कोणें हांव पोजडेंत आयकाचें बुरशेंत आयकाचें म्हणली सवय आसा आनी रितीर जाल्ल्या उपरांत आमी ते आयकूंकूच कशी व्हरता जाल्यार जिणी बदलूंक ना काली भावान सांगलें हें स्त्रियांक हांगा आसल्या स्त्रियांक न्ही म्हणालो पूण स्त्रियांक धाकल्याक ताणें सांगलें म्हळ्यार कॉमनली कोणी तरी जातात खंय उलोवंक काल सांगलें न्ही ताणें देखून एक आनी स्त्री नातली देखून आज हांव तिगे बिजी आसलो देखून थंय ती कोणा कडेन उलयली वायट सवयो जिबेच्यो वायट सवयो जिबेच्यो सवयो देखून आज सवयांचेर आमी ध्यान दिया हांगा रेत्रे कितले फावटी वस्त रेत्रे कर रेत्रे वेळार तांकां हांवें पर उलो दिलो मोबायल तिके पयस दवरा जाल्यार मोबायल काणयो तेची संवय आंड्रो सांगता न्ही भुरग्यांचे बेळे डायपर पळयल्या बरी पॅम्पर पळयल्या बरी आयला हांगी गळला हांगी म्हूण परतें वचून पळोवचें समजोवच्या रितीन सांगता तो वायट सवयो भाव भयणीनो आनी ह्या वायट सवय वरवीं आमी खंय वचनात आमी होगडायता जायते होगडायता आनी कसल्यो वायट सवय आमच्या हातांच्या करण्यांच्यो वायट कामां वायट करण्यो मात्र न्ही हेरांक आमी त्या वायटाक वाडटा आमच्या पांयकान येवन खंय वेता आमी देखून ह्यो सर वायट सवय देखून हांगा जिणी बदलप असो परिणाम म्हणटाना तुजे तें म्हजें तें आमचें तें आतां उतार आयकता कसल्यो वायट सवयो आसात आनी त्यो आनीक आसात इतल्यो रितीर केल्या उपरांत इतली हें देवाचें उतार आयकल्या उपरांत पियोनाची वायट सवय सिगरेटीची वायट सवय हांगा रितीर केले जायते आसात लिपोन लिपोन वचून सिगरेट ओडटात लिपोन वचून बिडी ओडटात लिपोन वचून तें बरें नंग कशें दितात करून येतात वायट सवयो भाव भयणीनो सीसी कॅमेरांत हांवें पळयला हांवें पळयलो तो पळयना गे आनी जायत्यो दुसऱ्यो सवयो आमकां आसतात फोटी मारच्यो सवयो हांगा भावा रिचीन उक्त्यान सांगून हांगे साक्ष दिवन हांगे ताका पयलीं कसली सवय आसली तो मटेरियल सप्लाय करतना कसली सवय आसली ताका ताणें सांगलां दिसाक 500 पोटी मारतालो खंय म्हणून तुवें सांगलें न्हू 500 म्हणून हांव आतां व्हडल्यान सांगून कांय एक्झॅजरेट करून ताणेंच म्हणलें 500 म्हणून पण हांगा येवन निरंतर देवाचें उतार आयकून आतां एक मणी म्हणटाय की फट मारताय की हां एक्की मारूंक ना
एकी मारूंक नाका ताका. सोरची एक बापूय आपल्या पुताकडे येता, ये रे पुता तुका आपण व्हरता म्हण येता आनी एका रुकार आंबे पुरो पिकोवन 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 तांबडे तांबडे जाल्यात. तूं सकला राव रे, हांव सोडून आंबे काडटा म्हणटा बापूय. जायत धाडा म्हळें. कोणी आयल्यार मात म्हाका सांग म्हणून. कोणी पळयता जाल्यार म्हाका सांग म्हणटाना वो काडटा काडटा इल्लो जोप सोरता न्ही. कोणी पळयताय रे ना धाडा म्हणालो. तर आनीक भरता भरता पोत्यान परत येयल्या वेळान कोणी म्हणी पळयताय रे ना धाडा म्हणालो. आनीक काडटा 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 विसारनच गेलो. वो विसारता विसारतना कोणी म्हणी पळयताय रे म्हणटाना पूत म्हणून वय डाडा पळयता म्हणालो. कोण रे हांवूच पळयता डाडा म्हणालो. खंय बापूय कितें करता आनी पूत कितें जाता. बापाय पळोवन पूत शिकता. हाज्या पयलीं तुमकां एक बरो दाखलो हांवें दिल्लो. त्या बाबा सतीश कुमाराच्या दोगां पुतां विशयान इस्कालान तांकां टिचरीन विचारलें तुका कितें जावंक खुशी आसा म्हणून. व्हडल्या पुताक ताका दाखल केल्ल्या वेळार पुतान दिल्ली जाप तो म्हणालो म्हाका म्हज्या डॅडी बरी जावंक खुशी आसा म्हणालो. ताजो डॅडी कितें जावन आसलो, कितें जावन आसा, कितें करनासा. आज 2 म्हयने देवाचें उतर आयकत आयकतना तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आनी कितें आसा देवाक मानू नातलें. त्यो संवयो. आतां संवयो कश्यो येतात. संवयो म्हळ्यार हॅबीट म्हणटा आमी इंग्लिशांत. हॅबीट कशें आसात. बीट अ बीट इल्लेशें बीट बरें आसा. हें बीट हें अ बीट पुसून पुसून दुसऱ्या फावटी तिसऱ्या फावटी खावन तशें हॅबीट. देखून हर एक संवय तक्षण येनात. त्यो संवयो कितें जातात आमचे थंय आमी वाचता न्ही जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वरी 1:14 जेम्स चॅप्टर 1:14 हर एकल्याक तांच्योच वडण्यो ताळण्यो हाडटा म्हणटा देवाचें उतर. आयका पगार हर एका व्यक्तीक आपले सुवडण्यो ताळण्यो हाडटा. वडण्यो देखून दोळ्यांनी पळयता देखून वडण्यो, कानांनी आमी आयकता बुरशें देखून वडण्यो. आमी हेरां मुखार पोस्ट तें उलोवन आमी सांगता मेळटा देखून वडण्यो. एकलो सुरू करतना आनी एकलो कुर्सिता आनी एकलो ताका म्हाकाय कळीत आसा म्हणून. देखून तो किर्तानी एक वळ कितें म्हणटा जो मनीस कोट्यांत तावन अधर्म्यांत तावन पातक्यांत तावन कितें आयका किर्तानी एक वळी एक पयलें सांगलां दाविद्रायन. जो मनीस कोण तो मनीस कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलाना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगता बसाना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता. ह्यो संवयो ह्या तिमोथीच्या पत्रांत पळय अवस्व 2:22-26 ऐका. 2 तिमोथी चॅप्टर 2:22-25 सांग पावल तिमोथी कितें सांगता ऐका. तुझ्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर. कशें सांगता पळया तिमोथीक. तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतेल्या सोवे नितीन. कोण सवे हें गरजेचें. हांवें जायते सांगलां टेल मी हू इज युअर फ्रेंड अँड आय विल टेल यू हू यू आर. तुजो इश्ट कोण म्हूण सांग. तुजी इश्टाकात कोणा सांगता म्हूण सांग. तूं कोण म्हणून हांव सांगता. ही एक कहावत, ही एक सांगणी आसा. तुजी इश्ट कोण म्हूण सांग आनी तुजी इश्ट तूं कोण म्हणून हांव सांगता म्हणटा. देखून हांगा देवचें उतर कितें म्हणटा नितळ मनान सोम्याक उलो मारतेल्या सोवे. देखून हांगा पळया न्ही ह्या एका जाग्यार आमकां हो अवकाश कोणा सांगता मेळोंक. सकड सांगता मेळोन सोम्याची स्तुती करया, सर्वांक सांगता घेवन ओडवीक ताची गावया. सकड सांगता मेळोन सोम्याची स्तुती करया, सर्वांक सांगता घेवन ओडवीक ताची. सोम्याक उलो मारतेल्या सवे मेळोन नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जियोंक सदां चलय. तुका हांवें जायते फावटी सांगलां तुजो परिसर कसलो पळय. तूं सोम्याक वळखल्या सोम्या मोग करतल्या सवे नितळ मनाच्या मनशां सवे तूं आसा जाल्यार तुजें मन नितळ उरता. तुका काम ना म्हणून वय कितें सांगणी आसा न्ही. काम नातलो आचारी भुरग्यांचे कुलेत आसतालो खंय वय मू. पूण इंग्लिशांत एक एन आयडल मायंड इज डेविल्स वर्कशॉप म्हणटात.
आनी आयडियल मायंड तूं तुजे इतल्याक तसा आहे सगळ्यांना सांगत असो म्याक उलो मारतलें सवय तूं नाय एक जिवा सदाशिवा म्हणून म्हाका जी खुशी करना आसता म्हाका जाय जाल्या कडेन हांव येता म्हाका जाय जाल्यार हांव करता जाय जाल्यार पळयता जाय जाल्यार उलयता जाय जाल्यार हांव खाता पियेता म्हण तूं जी येता जाल्यार बाबा भयणीनो जायना तुका वडण्यांचेर तळण्यांचेर जैत व्हरूंक जायना. एक तुमकां कितें म्हणटात सुत्रां म्हणचें हांवें सुत्रां सांगचें हांवें तुमकां देखून आज भुरगीं तांच्या तांच्या रुमांत तांच्या कुडांत वरेविंगड वचून बसतात देखून आज ती पाड जाल्यात सगळें कुटाम आवय बापय सांगात आसून मागण्यान सांगाता जेवणान सांगाता काम करतना सांगाता खंयचें प्रायवेट म्हणलें ना सिक्रेसी म्हणलें ना सकड ट्रान्सपरंट म्हळ्यार ओपन बूक त्या दाळा ती भुरगीं पाड जायनात. आज कितें जालें ह्या मोबायलान हर एकल्याक इंडिविज्युअल केलां ह्या मोबायलान हर एकल्याक एक कुडांत बंद केलां. देखून साहस देवाचे उतर सांगता नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जियोंक सदांच चलय. पयले पळया घरांत आसल्यार एक फोन आसताले त्या फोनाक लांब शिमटी आसताली वय मू कोणी उलयल्यार व्हडल्यान उलयल्या एखादं आतां फोन आयले म्हणटा न्हू वचून कोणच्याक खंय लिपोवन खंय भितर कुडांत कित्याक तूं फोन हेरा मुखार फोन आयले म्हणटा तूं खाण तूं खंय पयस वचून उलयता म्हणल्यार अर्थ थंय तरी कितें आसा खंडीत आसा. तुका फोन आयले हेरा सांगता बसून आसाय तूं वचून खंय कुडांत वयगी आनी खंय कोणशाक आनी खंय भायर गार्डनांत आनी खंय वचून उलयताय तर तूं मतलब आसा. पयलें घरांत तशें नासलें कॉमन फोन आसताले फोन आयलो म्हणटा हालो सगळ्यांक आयकतालें. पोळ्यांनी सैतान कसलो खेळ खेळटा पळय हांवें तुमकां सैतानाची कुतांत्र सांगचे एफएस घरांत पयल्या पत्रां वचवर 6 वळी 11 हांवें तुमकां आनी मुखार आनी कितें जायतें जावंक आसा बाबा हो ताळो उरतलो हांव नातल्यार हो ताळो घासतलो भियेनाकात हो ताळो मरचो ना हो जरी मेल्यार मायाक जाल्यार ताजो ताळो युट्यूबार हो वर्सां घातल्यार न्ही शाश्वत उरतलो. आनी तो कितें म्हणटा देवाचे उतर देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके कुतंत्र तो शिंत्र्याळो तो कापाटी तो कासाप्पी तो देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्र जावन जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी नेसाजे. देखून तूं सोम्याच्या एकवटांत सतांत मोगांत उजवाडांत कुरपेंत सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यान सवय. आतां मुखार वाचती कितें वाचलें तिमोथी कितें आनी कितें सांगता तो पावलू कितें सांगता मुखार अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुकय. पळया न्ही अर्थ नातली तर्कां नाकात सार्थ नातली कितें म्हणटात उलोवणें नाका म्हणटा सांपल. थोडे फावटी आमचे उलोवणें संवसारी उलोवणें ताका अर्थ ना ताका गरजी ना तातूंत तुका ह्या उलयतल्याक फायदोय ना. रिती वेळार जायते फावटी हांवें उलो दिवचो वस्त रिती वेळार तुमचे इतल्याक तर रावा कोणा कडेन उलोवंक वचनाकात जाल्यार उलयचेच कोणाक कोणी मेळाचेच कोणाक कोणी आपयचेच कोणा सांगात उबे रावचेच. 30 वर्सां पयलीं म्हज्या रेतीर असो फळ हांव 7 दीस आमकां 7 दीस रेतीर आसली ह्या जाका हांवें निचे पयलें केलो कोणाक गाडयेत सांग उलयना काल जेजू कडेन मागलो ताका मुखार बसतलो म्हज्या जुनियर जायते पाद्र्याप आसले त्या फाटीन बसून आसले मुखार बसून कसो आमचो भाव रिच्ची बसलो तशेंच बसून 7 दीस फाटीं पळयनातलो. ताजो प्रतिफळ म्हाका मेळ्ळो. जाल्ल्या उपरांत वचून कपेलांत बसचें जाल्ल्या उपरांत वचून पवित्र पुस्तकांनी येवन परतून नियाळ करचें जाल्ल्या उपरांत खाली वरविंगड इल्लें म्हजे इतल्याक तर नियाळ करून वॉकिंग करचें. म्हाका आतां समजा ताजो प्रतिफळ आतां त्या रितीन ते सकाळां सांगता बरसोन उलोवन हांव आसलो आज हांगा तुमचे मुखार उबो ना आसतो आसलो. तर्कनातलें उलोवणें नाका म्हणटा आनी कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय. झगडें कित्याक दोगांनी सांगाता म्हणून कितें म्हजें तूं आयकना तुजें हांव आयकना म्हणटा मागीर झगडें. तुमी तुमच्या इतल्याक तसो वडोल म्हणलें कोणाक वडोल बाबा विजयान सांगलें न्ही ते अन्य देवाकान घेवन असोच आसोवन दीत पूण जिव्या देवाक तूं घेवन आसाय तुजो सांगात ताजे सवें सांडी नाका. देखून हांवें जायते फावटी तुमकां उलो दिला
आता खाली आम्ही सांगला हाज्या पहिले कोरिंथांना बघितल्या दुसऱ्या पत्रांत वसवर 6 वोल्ट 14 नेंगी आज चिंते नाका ती उतार ऐकतना अणभव वाटते म्हळ्यार अन्य धर्माचे म्हण चिंते ना क्रिस्तांव जावन जायतो लोक अणभव वाटते असतात तांचे सांगात तुझे जिनियेचे सांगाती नाका म्हणटा देवाचे उतर ऐका कोरिंथांना म्हणले दुसऱ्या पत्र वसवर 6 आणि 14 तुमच्या जिनियेच्या जुवाक अणभवार्थ सांगाता खान दिनाकात पळ्या न्ही देखून तुमच्या खासदारी जिवितांत तुझो पोती अणभवार्थी जाल्यार ताका भावार्थ ना जाल्यार तो अणभवार्थी ताका देवाचो मोग ना जाल्यार तो अणभवार्थी हे तुझ्या पोतीन एक देवाची वळख ना ताका मागण्याची काही रूच ना तो अणभवार्थी मागीर तुमचें जिवीत कितें जाता कशें जाता म्हळ्यार तुमकांच कळटलें मागीर देखून देवाक वळखाल्ल्यानी सांगाता रावल्यार मात्र तांचो मोग शाश्वत उरता तांचें तें कुटुंबाचो संतोश जिवाळ उरता तुमच्या जिनियेच्या जुवाक अणभवार्थ सांगाता खान दिनाकात बोऱ्यान आनी कोट्यान एक जोत जावन वेचें कशें बोऱ्यान आनी कोट्यान कशें एक जोत जावन वेचें एकलो बरो आनी एकलो कोटो कशें तांणी एका जोताचे जो पाड्या रेडे जावचे जिनियेचें जोत भावार्थाचें जोत एकवटाचें जोत मोगाचें जोत वसना सांगाता आज कळना आजकाल खाजार म्हणून लाखांनी खर्च येतात मागीर लात मारतना तांकां कळटा पयशां वरी न्ही काजार आज सकाळी एक व्हिडिओ धाडला म्हाका एका मागण्यांतल्या भयणीन प्रपोजल तरणाटें चेडूं बसलां आनी तरणाटो चेडो फर्स्ट टायम मेळचें तांणी चेडूं म्हणालें खंयच्यान ती आमी 50-50 म्हणालें जायत म्हणालो चेडो आतां बिल येताना 50 म्हजें 50 तुजें जायत आतां तुजे विशयान तूं सांग म्हणून हांव सवाल आसता तूं जाप दी म्हणालें चेडूं आनी चेडो म्हणून जायत जाप दिता कितली सॅलरी तुका म्हणा 50 लाख वर्साक म्हणालो तुजेंच घर म्हणलें आसा गी 4 BHK म्हणजे घर आसा म्हणालो गाडी म्हणी आसा गी तुजे कडेन मर्सिडीज गाडी आसा म्हणालो ताजे उपरांत चेडूं कांय विचारूंक वचना तरी हांव तुजे कडेन काजार जाता म्हणालें राव म्हाकाय थोडीं सवालां विचारूंक आसात म्हणालो चेडो तुजो सांबाळ कितलो वर्साक 5 लाख तुका घर आसा गी ना म्हज्या भाड्याच्या घरा आसा तुजे कडेन गाडी म्हणी आसा ना हांव पब्लीक बसार मेट्रोचेर हांव पयन करता तरी काजार म्हळ्यार हें मात्र न्ही काजार म्हळ्यार तुजो सांबाळ कितलो म्हजो सांबाळ म्हळ्यार कितलो तुका दुसरीं सवालां नातलीं गे म्हजें लायकींग कितें म्हजे हॉबीज कितें म्हजें प्रिफरन्स कितें तें तुका कळोंक ना तें नाका तुका इतलें आसलें पुरो म्हाका घट्ट पुरो म्हणालें चेडूं तुजेंच असल्या कडेन हांव काजार जायना म्हणालो चेडूं आसा गी ताळ पडटा गी पयलें चेडवान कितें म्हळें ना पयलें कितें म्हळें बिल येताना तूं 50 लास्ट वो त्या तांची टिफीन आनी कितें तांचें जालां तर नश्ट कर न्हय ताका म्हणालो ह्या बिल्लाचे 50% हांवें दिता म्हणलें न्ही धर आनी वच म्हणालो सभाजान संवसाराक पळयतात ग्रेस काय पळयतात दोडो पळयतात हें तुका जिवीत दिना भावा भयणीन सकाळी एकली भयण आयली आत्तां हेजे फादर काजारा केजी रोसा केजी म्हज्या भावाच्या पुताच्या काजाराक हांव वसाना रोसा वसाना तुज्या दुवेच्या काजाराक हांव येता गे म्हळ्यार तुमकां तितके बेजार जावंक पुरो म्हणजे आतां भयणीच्या दोगां पुताचें काजार जाल्लें हांव वसूंक ना आतां भावाच्या पुताचें काजार आसा हांव वसना आनी तूं म्हाका वत्ताय करताय आज तेंचो तुमी जाणात भाव म्हयनो हांगासर तुमी कितें मांडून हाडा सगळो दिसभर हांव तुमचे खातीर उबो रावता सगळो दिसभर हांव तुमकां देवाचें उतर दिता सगळो दिसभर तुमच्या संतोशांत आमी भागीदार जाता मात न्ही तुमी जाणात ह्या भावा विक्रमाचें आनी एडलेनाचें काजार हांगा कशें जालें रेस्पेर कशें जालें मात न्ही सगळो खर्च आमी कसो पळोवन तांकां हांगा 400 लोकांक सांगाता कशें देवाच्या पांयां तळा तांकां तो बेस्ट जोड दिलो आनी कशीं आसात तीं कशें आसात आमचो भाव रिक्सान आनी जायलीन कशें आसात आज भावार्थान ती एक जाल्यात देखून जेजू सवें आतां पाटी वाचते जेजू सवें कितें जेजू उलो मारतलें सवें थंय तांव वाच सोम्याक उलो मारतलें सोम्याक उलो मारतलें सवें नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जियोंक सदांच सदै
हें सगळें उरलें खंयचेंच उरचें ना बाय खरो उरतलो कितें मोग मात्र कोरिंथीकारां पयल्या पत्रांत पयलें पत्र 13 कितें म्हणटा संवसारांत तुजो दाबाजो तुजो संभ्रम तुजें आचारण तुजें व्हडलें मैदान तुजें डेकोरेशन आनी कितले जाण आयिल्ले थंय वेदीचेर इतले याजक आसले इतलो लोक आसलो इतल्या लोकांक पोरेका कराराकय 500 लोक कराराकय आनी कितें 800 लोक रोसाकय आनी 1,500 लोक काजाराकय हें सगळें तुजें उरचें ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका कितें उरता अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग ही 3 मात्र बाळटा भावार्थ बाळटा बरवसो उरता आनी मोग मात्र उरता बाळटा पूण हांचे मदें चड मोगूच श्रेष्ठ भावार्थावरनी बरवशावरनी मोगूच श्रेष्ठ म्हणटा सांपाल देखून हांगा तिमोथी तो निमाणी कितें म्हणटा ही तुजें तर्क नाका जालें उतार तें झगड्याक लड्याक खारान जाता देखून सोम्याच्या सेवाखान झगड्याळो जायनाये सोम्याच्या सेवाखांनी मात्र सोम्याच्या भुरग्यांनी झगडाळे जावं नये देखून आसा जायते बरें कितें म्हणटा ती जिनी बदलूंक आसा भाव भयणी जायती जिनी बदलूंक आसा आतां हांगा वस्तिरेतर भाव भयणां सांगता हांव वस्तिरेतर करनासलो वर्साक हांव एक वस्तिरेतर खड्ड्या करनच आसा कोणें सांगता म्हणून न्ही कित्याक बसून नियाळ करचे खातीर आनी कितें सांडूंक आसा जाल्यार सोम्याक मानवनांतलें कितें आसा जाल्यार तें म्हाका थंय उतरां म्हाका दाखयतना सोम्या कितें आमी वाचता न्ही एफेसकारां पयल्या पत्रांत अवश्य 5 आनी वळदा एफिशियन्स चॅप्टर 5:10 कितें म्हणटा एफिशियन्स 5:10 सोम्या कितें मानवाता तें सोदून काडूंक शिका सोम्या कितें मानवाता ते हरियपटी देवाचे उतार कोणाचे उतार ते देवाचे उतार कोण जेजू वयमू देवाच्या उतरां पण मागीर देवा कितें मानवाता देखून तो पेद्रुनी पावलांनी सांगलें न्ही रोमाकारां पयल्या पत्रां 12 देवाक मानतात असलें म्हणटा देवाचे उतर ऐका तर भावानो देवान आमच्या वयर दाखयलेले व्हड काकुळटीचो उगडास काढ हांव तुमच्या लागीं प्रार्थिता ताका मानतात असले देवाक मानतात असले देखून तो गलातकारां बरोवन सांग पावलें म्हणटा आनी आवस्वर 1:10 गलेशियन्स चॅप्टर 1:10 कितें म्हणटा मनशां मानवाक हांव उलयना मनशां मानवाच्या खातीर हांव जियेना मनशां मानवाच्या खातीर हांव कांय करिना म्हणटा एक गलेशियन्स चॅप्टर 1:10 तर आतां कोणाक हांव मानवाक पळयत असो तुमकां कोणाक हांव मानवाक पळयता तशें दिसता मनशांक देवाक हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात भाव भयणी पळय न्ही सबार फुटी आमी मनशां खातीर ताणें बरें म्हणचे ताणें ताळयो पेटीचे ताणें म्हाका वेल डन म्हणाचे पूण सांग पावल म्हणटा हांव कितें मनशांची शाबासकाय सोदूंक पळयता गे आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता आनी की जर तर हांव मनशांक मानवंक सोदता तर हांव क्रिस्ताचो सेवाक न्ही कितलो पळय आनी तो कोणाक काल जालो कोणाक तो विदेश जालो कोणाक तो विश्वासी रावलो क्रिस्ताक तो विश्वासी रावलो देखून हांगा जुआं बाप्तिस्ती पळय कशें तयार करता जेजूची वाट कशी तयार करता पळया आयच्या शुभ वर्तमान लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्व 3:10-18 वयर कितें म्हणलां जिणी बदलापाचो परिणाम देखून जिणी बदला से आमचो वेस बदलून कांय प्रयोजन ना जिणी बदला से तो लोकांच्या जोम्यांनी ताचे लागीं विचारले तर आमी कितें करी जाय म्हूण तूं म्हणटा पळय न्ही देवाचें उतर आयकल्या उपरांत लोक येवन विचारता तर कितें करी जाय आतां तुवें सांगलें सोम्याची वाट तयार कर हाज्या पयलीं सांगलां म्हणटा न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 3:2-3 जुआं बाप्तिस्तान उलो दिलो कितें उलो दिलो ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 3:2-3 तुमची पातकी जिणी बदला उलो ताणें पयलें दिलो तुमची पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावलां ताचेच उलो दिलो ताणें तुमची पातकी जिणी तांकां समजूना पातकी जिणी बदला म्हण उडोली भावाने पळय पातकी जिणी बदला म्हणल्या भशेन शिकोवन दिली वय मू जाल्यार तांकां समजूना देखून लोक कितें जाता तरी आमी आतां कितें करी जाय पातकी जिणी बदलची म्हळ्यार कितें देखून ती शिकोवन आता आमी कितें करी जाय ताणें तांकां जाप दिली तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दगले आसात कोणा कडेन 2 दगले आसात तो कांय नातलेल्याक एक दिवं आमचे कडेन 2 डझन न्ही लेखमीत नातले आसात तो नातलेल्याक दिवं दी आनी जेवंक खावंक जाय पुरतें आसलें आनी कोणा कडेन जेवंक खावंक जाय पुरतें आसा
तशेंच करूं ते हेरां समेत तांचें जेवण वांटून घेवन जेवून दिता म्हणटा ते मागीर पाटये आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 3 to 8 ऐका इसायाच्या बुकांत वचर 50 आनी 8 वळ 3 तावन 8 कितें म्हणटा देवाक तुजो उपास नाका देखून ह्या एका जाग्यार मात उक्त्यान हांव सांगता हांगा वस्तिरेत्रे वेळा उपासिना प्राजितीना दंडवणीना हांगासर तुमकां कुमसारायनात कित्याक नात म्हणल्यार आतां तुमकां आतां कळटलें कित्याक नात ते गरजेचें न्ही खरी तुजी म्हजी आमची जिणी बदलोवची चड गरजेची ऐका आयझाया 58 वर्स 3 to 8 तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार देव तूं म्हणगी लोक म्हणटा तूं आमचो उपास पळयना जाल्यार देवाक कितें म्हणटा आमी कित्याक म्हूण उपास करचो कित्याक म्हूण उपास करचो तूं आमच्या प्राचिताची पर्वा करिनाय जाल्यार प्राजितच तूं पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राचित कित्याक म्हणून आमी प्राजित करचें पळया तुमी उपास करतात तेन्ना सगळ्यांक दाखोवंक उपास आज हांव उपास करता उलयनाक आज हांव उपास करता म्हाका पळयनाक तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचोच धंदो तुमी उपास आमी करता कित्याक कायदो पाळूंक म्हणल्यार बरी धंदो तसो करता सोरचें सोरता लुटता अन्याय करता फोट मारता गाळी हेडटा राग करता बक्षी नासतना ताका दुस्मान म्हूण चिंतता तुमचोच धंदो तुमी करतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात उपास करून कितें प्रयोजन प्राजीत करून कितें प्रयोजन तुज्या कामागारांक पिडापीड दितात दग दितात कश्ट दितात उठबस करतात कितें प्रयोजन दग दितात पळया तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आनी झगडीं करतात पळय न्ही रित्यो जायत्यो जाल्या तुज्या आनी म्हज्या आमच्यो तरीच जाल्यार पण कितल्या जाणां कडेन लढाई जाल्या तुजी झगडें जाला मारामारी जाल्या गाळी एटले देवाचें तो कितलें सत पळय आज परिणाम वो जायची जिणी बदला पासो परिणाम वो हांगा सभासांनी हें दिला कितें म्हणटा साक्ष दिल्या पयलें हांव एकदम राग करतली आतां तो खंय गेला म्हणल्यार हांव नेना परिणाम जिणी बदला पासो परिणाम पयलें म्हाका द्वेश आसलो तसो हांव कोणाचो द्वेश करिना परिणाम पयलें म्हाका ताका कापड तर मोसर जातालो आतां जायना परिणाम हो जिणी बदला पासो परिणाम देखून सांगा वाच मुखार आज तुम्ही करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोंक तुमच्यान जावचें जायना उपास करून आमी सर्गाक उबारूंक वचोंक उलो करूंक जायना तुमी करच्या उपासा वरवीं प्राजिता वरवीं दंडवणे वरवीं आनी कितें आसा पळय तुमचें आसा न्ही पळय नवें सवाय नवें ना पळय त्या वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोंक तुमच्यान जावचें जायना तुमचो ताळो सर्गार पावना म्हणटा देवाचे उतार आनी तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागयतात आज नटण चड जाता भाव भयणी नटण आज आमचे पळय मागणे न्ही ते मंगण्य म्हणटात आज आमचे पळय भक्त न्ही आमचे काल म्हणटात शो ह्या क्रिस्मसाच्या काळार आतां जायतो शो जातालो पळया बेगिनींग पळया बरला पोरेक म्हाका व्हिडिओ धाडला केरळाच्या तुमी जाणात त्या वायनाडांत कितें जाल्लें म्हणून तांणी एक निचेव केला क्रिब म्हळ्यार गर्दनाचो गोठो आमी करिना कसलेंच अलंकरण आमी कितें म्हणटा डेकोरेशन आमी करिना खंयच्याच रितीन क्रिस्मसाक आमी पयलें करचेच्या बरें करचें ना असलो सगळो दुडू आमी ओट्टू करतले घर नातलेल्यांक घर बांदून दितले ते वायनाड त्या हातूंत आदल्या वर्सां जाल्ल्या तें घडीत तुमी जाणात निराश्रितांक आमी तांकां आसरो जोड दितले म्हणून ते मुखार आयल्यात एका चिव्या बरी तकली बागोवन न्ही नटणकर न्ही हें खंयचेंच देवाक मानवाना म्हणटा मुखार ऐका गोणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात गोणयेचेर आड पडचें नाका गोबर लावचोय नाका हें बरें नाका म्हाका असलो उपास हे रितीन तुमी करतात आतां म्हाका म्हणटा हांव सांगता म्हूण चिंती नाकात तुमी कोण म्हणटा हें उतार कोणाचें कोण म्हणटा हें म्हाका नाका म्हणून सरस्पर देव म्हणटा हें म्हाका नाका असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानतात असलो दीस म्हणटात गे ना हांव पसंत करता एका देवा कितें जाय आमी पसंत करचो उपास हो कितें तो अनितीच्यो सांकली मोडा अनित आदारचे सोडा जुवाचे बांद सोडया जाके अनित आदारतालो वय मू अन्यायान तो दुडू वसूल करतालो वय की न्ही पूण जेजूक तो वळखल्या वेळार तो कितें म्हणटा आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुबळ्यांक म्हणटा कोणाकी हांवें वायट केलां तर इल्लेशें हांव फाटीं दिता 2 वांट्यांनी फाटीं दिता दोट्ट्यांनी 4 वांटांनी
देखून अनितीच्यो संकली मोडा येदो पर्यंत अनिता दादल्या अनितीच्यो संकली मोडा जुवाचे बांध कोणाक सोडया तू एक भर जालाय कोणाक तू एक वजें जालाय आज कोणाचेर तुवें कितें जुलूम चलयताय तें वजें काडा दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका कोणाक दिया तूं दग दिताय कश्ट दिताय जावं परो गो बायलेक या बायल गोवाक या भुरगीं आवय बापायक दग दितात तर तें काडा सोडा हर एक जो मोडून उडया हर एक जूं वजें जेजूच्या एकवटांत रावल्या उपरांत तुवें जावन जो वजें या हेरांनी जावन जो तुका वजें भाव भयणीनो हर एकाचें जूं वजें मोडून काडा भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून हें दिया गरजेचें जिनी परिवर्तन जाला जिनी बदला पासून परिणाम वडोली आयकलें कोणा कडेन खावंक जेवंक आसा ते हेरां सवें वांटून घेवन दिया हांगा पळया न्ही आमकां कांय उणें केलां गे देवान कित्याक उणें करूं ना एकलो थंड दिता आमकां न्ही तो रेशन कित्याक हांगा उणें जायना हर एकले त्या फूड फंडाक तांची भितरले बऱ्या मनान ते दिवन आसात वय मू केदाळ आमकां इसारची गरज पडल्या गी तूं दी तूं दी तूं दी म्हणून वत्ताय करची गरज पडल्या गी मात्र न्ही पळया न्ही गी हांगा आमकां आयिल्ल्यांक कांय उणें जावना मात्र न्ही आमच्या हर एका गरजांत हाज्या पयलीं जायत्या गरजांत हर एकलो पावला आनी थोडे कोणाकच कळीत जावं नजो म्हणल्या भशेन आतां तुमकां सांगचें न्ही आतां हो आमचो भाव जिल्सान फाटल्या 30 वर्सां जावन म्हणयत हो सोडत म्हजी ती 30 वर्सां ताजे पयलीं तो रितीर आसलो ताजे 12 वर्सांच्या प्रायर्थ आतां ताका 8 वर्सां म्हणटाना कितलीं जालीं 12 वर्सां मायनस केल्यार 36 years 30 आनी 6 वर्सां जावन तो सोम्याच्या सेवेंत आसा ताजें म्हणलें घर ना ताका सोम्याची सेवा करता आसा ताजें म्हणलें घर ना ताका आतां एक जागो ताणें पळयला एक घर बांदूंक तो खुशी व्हरता जायत्यांनी ताका कोणेंच म्हाका कळीत आसा ताका कळीत आसा पूण जायत्यांनी ताका गुपीत आदार दिला आनी दिवनूच आसात असले जायते जातले आसा तुमकां उक्त्यान सांगूंक म्हाका नाका देखून कोणा कडेन दोन आसात ते नातल्याक दिया म्हणटा देवाचे उतार कोणा कडेन खावंक जेवंक आसा ते भुकेल्ल्यांक खावंक दिया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया पळया न्ही आतां आमी खुशी वरयत ह्या भावाक सोम्याच्या सेवेंत आसल्या ह्या भावाक आतां ताका ताजें म्हणलें घर ना जावं पर आमच्या ट्रिनिटी करान फाटल्या 5 वर्सां जावन तो बऱ्यान आसा पूण आतां आमची बॉम्बे आसली न्हू पुताच्या दोगांचे काजार जालें तांकां गांवां येवंक आसा रावंक आसा तेका हांवें सांगलें बाबा दुसऱ्या कडेन खंय घर म्हणी जाता जाल्यार पळय म्हणून आमच्या जावन कितली कुमो करून जाता ती आमी केल्या करता आमी घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया म्हणटा देवाचे उतार आज एका इगर्जेंत एका फिरगर्जेंत एका कुटुंबाक दुबळ्या कुटुंबाक सगळ्यांक सांगात म्हणून घर बांदून दिवंक कश्ट गी सांगा सांगा हांगासर घेतल्या हात उखल म्हणून दिवन घर बांदून ते आसात पूण हांगा मागीर फाटीन देखून कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें ते सोम्या थंय फाटीन येनात देखून आज हांव सुटता पूण जायतीं जाणां कोणाक हात उखल दिल्यात लाखांनी ती हांगा कळनासतना विश्वासपणान सोम्याच्या पांयां तळे येवनूच आसात घरदार नातलेल्यांक घर दिया बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया कितलो लोक आसा विणगो आमचे कडेन भरलां काबाटांनी जागो ना दवरूंक कितलो लोक आसा हांव थोड्यांक पळयता हांगा हर एका शुक्र शेनवारा घाल्ल्यान ते शर्ट घालून येतात जाल्ले ते टी शर्ट घालून जाल्ल्यान ते पॅन्ट घालून येतात फादर तुमी तेंत पळयतात की चिंते नाकात तुमी म्हज्या मतीक येता देवाच्या उतार हें नियाळटा ते म्हज्या मतीक येता आनी कितले फुटी हांगा आमी सांगलां हांगा जायत्यांनी हांण दिलां आनी थोडे फुटी हांगा आसलें कोणी वर्णान देखून आमी थंय दुसरे कडेन धाडून दिलां पूण हांगा देवाचे उतर कथें म्हणटा पळया न्ही देखून आतां कोणाक ना जाल्यार सांगा आमी तुमकां खंडीत हांगा अरेंज करता फादर म्हजे कडेन एकूच पॅन्ट आसा एकूच शर्ट आसा म्हणल्यार बरें हांवें सांगलें न्ही आमकां वर्द मेळटा सकड दोवें लुगाटूच दितले एकल्या फादरापान सांगाचें पडलें लोबा भितर पॅन्टी घालता म्हणून ते धाडले लोकां कळ्ळें हो पॅन्ट पिसी दिजे गी म्हणून थोडे चिंतात या काले मिसाच्या मुस्ताके पण खाली लोभ मात्र आसा लोबा भितर कांय ना म्हणून आरबी नाही आता तुम्ही म्हाका दिनाकात म्हजे कडेन कांय उणें ना न्ही चिंचे
साबारपटी आमी उलोवंक मस्त उलयता त्या भावाची गरज कितें त्या भयणीची गरज कितें त्या कुटुंबाची गरज कितें हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना देखून देवाचे उतर तसलो परिणाम तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेंत जायचे म्हणटा आनी तुमच्या संबंधांक संबंध सांडिनाकात देखून जिणी बदला पासून पयलीं हांवें हांगा सांगचें वस्तेरेत्र वेळार संबंध देवा कडेन संबंध पेल्या कडेन सरको जायचे जाके वचो संबंध देवा कडेन तुटल्लो पयशां कडेन आसलो जाके वचो संबंध पेल्या कडेन तुटल्लो अनिती कडेन आनी काले वायटाक समय आसलो पूण जेजू आयिल्लो म्हणटाना ताजे ते परिणाम जिणी बदला पासून परिणाम दिसता की ना आतां जाक्यो मात्र न्ही जेजू ताच्या जिवितांत आयलो म्हणटाना जिणी बदला पासून परिणाम दिसता की ना मरी म्हाका दिले ना ते सांगा जेजू ताच्या जिवितांत आयलो म्हणटाना जेजू वळखल्या उपरांत तोमासा ते परिणाम आयलो की ना सावल आसलो जेजू ताच्या जिवितांत आयल्या उपरांत परिणाम दिसता पडिता की ना जिणी बदला पासून परिणाम म्हळ्यार हो भाव भयणी देखून इसायाच्या बुकांत आवस्वर 1:16 आनी 17 सांगता ऐका आयसाया चॅप्टर 1 and verse 16 and 17 तुमकांच दुया नितळ जाया तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा आनीक वायट करी नाका वायट सांडा म्हणटा देवाचे उतर आयकले पण कितें वायट म्हणटा देखून हांवें सांगलें वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें करूंक दिनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें करूंक नाका सांबाळ तूं म्हाका वायट सांडा आनी बरें करूंक शिका न्याय नीत सोदा न्याय देवाक मानता तसलो न्याय करूंक शिका कष्ट तेल्यांक आदार दिया म्हळ्यार परतून देवाचे उतर सांगता तुज्या म्हज्या आमच्या जिणी बदला पासून परिणाम वो कालच हांवें हो ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो म्हाका फॉरवर्ड केला आमचो कमला हासन भाव तो ल्हानसो व्हिडिओ थोडेच एक मिनिटी ना कमला हासन भाव सांगता आज क्रिस्तांवांची तुमी बायलें रूप पळयनाकात जाणी नेसली सिस्टरांची नेसांनी ह्या पाद्रांबाची नेसान ह्या सेवकांच्या नेसान पळयनाकात तांची खांबां पळया आज सगळ्या आमच्या भारतांत जावं दी शिक्षण क्षेत्रांत जावं दी वैद्यकीय क्षेत्रांत आज दुबळ्या धाकट्यांक तांणी कसली सेवा दिल्या ती पळया म्हणटा पळया ताणें धर्म पळोवंक ना ताणें कितें पळयलें सेवा पळयली सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका संगत आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया संगत आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस्पराक आनी कितें करचें पडटी आयच्या शुभ वर्तमानेक थंय मुखार वाच 17वी वळ वाचून काड एक पटी आयसाया चॅप्टर 1 वर्स 17 बरें करूंक शिका न्याय नीत सोदा कष्ट तेल्यांक आदार दिया अनाथांक न्याय करून दिया विधवेंचो पक्ष घेया कितल्यो विधवी आसात न्ही आतां विधवी म्हणून तांचो फायदो जोडचो न्ही कोणी विधवी आसा जाल्यार तांची बिरमत पावचे तांकां हांगा गोवाचो आदार ना तांकां भुरगीं आसा जाल्यार दिसपडचो ग्रास सोडूंक तांकां आदार ना देखून देवाचें उतर सांगता विधवींचो पक्ष घेवन वाद करा आतां सभाजन विधवी आसात न्ही आतां एक जीव दाखला हांव तुमकां दिता आमच्या हांगा मागणी येतली जायती विधवी आसात ती विधवी म्हणून तांच्या फिरगजन जावन दी तांकां उठबस करतले आसात जायते आसात तांचो घोव तांचे सांगात आसलो जाल्यार ते कित्याक म्हळ्यार थोड्या फिरगजांनी थोड्यांक विधव्यांक धरणी शेवटला पूण घोव बायल आसल्यांक तुमी येवेत तुमी घेवेत तुमी सक्रामेंत जोडयेत म्हणून तांकां मुखार घेतला धाकले म्हजे कडेन आसात जिवे आज देवाचे वता तांकां वचून लागाचे थंय भाव भयण विधवेचो पक्ष तुमी वाद करा देखून हें देवाचें उतर आजचो परिणाम आमी कोणाच्या पक्षांत आसा मदर तेरेसा कोणाच्या पक्षांत आसली दुबळ्या धाकट्यांच्या निर्गातिकांच्या अनाथांच्या कोडकारांच्या पिडेस्तांच्या आनी विधवींच्या
देखून देवाक ते म्हणटा देखून आमच्या मध्ये कोणी विधवी आसा तर ती कश्टात आसा जाल्यार भाव भयणीनो ते तुजे म्हणजे आमचें कर्तव्य तांच्या पक्षेन. आमची एकली ती भयण मार्गरेट किन्निगोळेतावन येता फाटल्यान बसून आसा, मस्त कश्ट जाता ती. तिचो जागो हेरांनी थंय भितर घाला, तिका न्याय मेळना, रडोन रडोन ती आसा. कोण भाड्याक आसले भाडें सयत तिका दिनात. आसा आमचे मदें बसून थंय फाटल्यान. म्हणजे अशें येयली आनी सांगलें बाये आमी तुका वाट दाखोवयात पूण तूं त्या पयर गजेंत आसाय देखून तुवें पयलीं वचून तांकां मेळचें आनी तें आयकना जाल्यार आतां तुजे कडेन तुवें भाड्याक दिल्लें आसा, तुवें समाजान ती आसात वडील आसात तांकां मेळचें नाल्यार पुलीस स्टेशनान थंय पुलिसांक. पूण ते तांची सकत बोळ आसा. म्हाका कोणी आयकनात, म्हाका कोणी लेखिनात. पूण तिका लक्ष एकलो आसा. कोण तो? तिच्या पक्षान जुसो एकलो आसा. कोण तो? तिका न्याय करून दिवचो एकलो आसा. तिच्या दुखांक एक दीस तिका फळ मेळचो आसा. कोण तो? हें उतार पळया तुमी, वैगिनीक पळया. अन्याय केल्ले बरें जायनात भाव भयणीनो, तिका रडयल्ले बरें जायनात, तिजे लुटल्ले कोणूच बरें जायनात. ओताळो आयकून थंय आसले हर एकल्याक. कित्याक म्हळ्यार आज जिणी बदला पासून परिणाम म्हणटाना हें सगळें आमच्या मतींत खंसाच येयी. जावं दी आतां तिका तसो जाता, आमच्या तावन तुज्या तावन म्हज्या तावन आमच्या तावन कोणाकी अन्याय जावन असो खंयच्याच रितीन. आतां हे तितले मात्र न्ही, फाटी येता लुकास वंजेला वसवर 3 मुखार वास. थोडे सुंकागारी स्नान आतां सुंकागार आसात वसूल करचे. थोडे लेखा प्रकार न्ही, थोडे बलात्कारान वसूल करतात. तुमी जाणात की तुमकां ट्राफिकांत या पयनार कितें तुमी बेल्ट घालूं ना जाल्यार मोबायल वापरता जाल्यार तांणी थंयसर तुमकां फायन घालूंक आसा. फायन घाल्ल्याची चीट दिवंक आसा. साबाबटी ते कितें करतात? कितें दितात? चीट दिनात, तुवें दिलें तांच्या बोल्सान घालतात, वसूल करतात, चडीत वसूल करतात. आनी तो हर एक आंतू क्षेत्रांत, शिक्षण क्षेत्रांत, वैद्यकीय क्षेत्रांत, या आमच्या कित्याक सकट डिपार्टमेंटांत हेंच चलता. हांगा देवाचें उतार सांगता. तांणी ताचे लागीं विचारलें, मेस्त्री आमी कितें करीचे म्हूण तूं सुंका करीत जाता, आमी कितें करीचे म्हूण तूं सांगताय. ताणें तांकां सांगलें तुमकां निश्चय केल्ले प्रास चडीत वसूल करी. निश्चय केल्लें तितलेंच. तुमी खंय गेल्या कितलें निश्चय केलां तुमी दिया. तो न्याय, ती नीत. निश्चय केल्ल्या प्रास चड तुमी वसूल करिनाकात. थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारलें. शिपाई रक्षक न्ही, देशाचे शिपाय, ते हेरांक रक्षण दी तांणी. आज ते रक्षक जावच्या बदला भक्षक जाल्यात. भक्षक म्हळ्यार आमी परच्या शिकून सांगलें तांकां पळयतना आमकां धैर्य मेळाचें. वय आज तांकां पळयतना अयो वाघ म्हज्या मुखार रावला, कावगो केदळाक ग्रास येता. एपडी ट्रिनिटी घरांत तो जन्म म्हणलो भुरगो आसलो. आमच्या ट्रिनिटी घरांत जन्म म्हणलो भुरगो, आमचे दोगी पेटे ते साबण पडले, एकामेका साबण धरलें, सोडिनातल्या वेळार वो काल गेलो, जन्मूंक गेलो आनी हातांत मारलें. ताजो मार पेट्या पडच्या बदला ते आसल्या त्या गुडाच्या वनोदी पडलो, हांगा फ्रॅक्चर जालो. फ्रॅक्चर जाला म्हणून बाव जिल्सान ताका काणी घेवन वेता वेताना पोलिसांनी ताका आजो हात फ्रॅक्चर जाला. ताज्या माथ्यार जिल्सानाच्या माथ्यार हेल्मेट आसा. हाका फ्रॅक्चर जालो, हात काणी घेवन व्हरतना पोलीस म्हणान तूं फ्रॅक्चर जालो सोडूं ना. तो म्हणालो ताजे एक्सिडेंट जाला म्हणून उस्तूर घालून नागडे येतात गे तुमी म्हणालो. हेल्मेट कितें येना म्हणचे हांवें भाव भयणीनो. पूण तसल्या परिस्थितींत तुवें आनी हांवें कितें करचें? साबात मनशा खातीर की मनीस साबाता खातीर? मनीस साबाता खातीर न्ही. जेजू म्हणटा साबात मनशा खातीर, मनीस साबाता खातीर न्ही. तेंचो हांगा कानूना प्रमाणे कितें कितें म्हणटा ताका शिपाई हांक ताणें तांकां जाप दिली कोण मनशा की जुलूम करिनाका. कोणाक असो जुलूम करनाका. तुका सबारपटी कितें म्हणटात? युनिफॉर्मांत आसा म्हणटा तांकां हांकर कोणाकी वैगिनीक पळया. तेच मनीस युनिफॉर्मान नातलेल्या वेळार तुमचे बरीत आतां ह्या जाग जाले लोभ भार आसा म्हणटाना तांकां इल्लें हरदें फुलता. लोभ नातलेल्या वेळार लोक तांकां वळखना. देखून लोकां मदें कोलो बसयल्या बरें बसतात. सांगूंक बेजार ना म्हाका भाव भयणींनी, हें सत.
साबार फावटी आमचे युनिफॉर्म आमची पदवी दाखयता, आमचे युनिफॉर्म आमचो अधिकार दाखयता, आमचे युनिफॉर्म. म्हाका केदाळे म्हाका एक बरें एक चिंता बुदयला. युनिफॉर्मा भितर ते तुजे बरी म्हजे बरी मनीस वय की न्ही ते घट्ट धरला हांवें. कोणाचे युनिफॉर्म केदें आसूं न्ही म्हाका हें चिंता मस्त वर्सां पयलें जावन आसा. कोणीय युनिफॉर्म घालना आसूं न्ही युनिफॉर्मा भितर ते कोण तुजे बरी ते मासा रक्ताचे मनीस. त्या धाड तुमकां कळटा धैर्य मेळटा. देखून तूं शिपाई म्हणून तूं वचून पापय नाका. तूं शिपाई म्हणून तुजी शिपाईगिरी नाका आनी कोणायचेरी फोट फिर्याद मांडी नाका. फोट फिर्याद नाका. आज कितले जाण फोट मारना न्ही पयशां खातीर. आज पळया न्ही हे सुपारी खाण घेतात आनी ते सुपारी खाण जीश मारता वय मू. कोणाक ताणें जीश मारला त्या मनशान हांकां जीश मारलेल्या कांय तरी वायट केलां गे अन्याय केला गी केला चिंता केला गी वो तांचो दुस्मान गी ना न्ही. पूण कित्याक करतात ते पळया न्ही. आज असले चिंता पाहिजे तो म्हजो भाव ती म्हजी भयण तुज्या मुखार कोणी कोणाक वायट करूंक चिंता जाल्यार त्या वायट करतल्यांक करूंक सांगतल्यांक तुवें तांकां बूज शिकयची. आनी कोण वायट करूंक सोदता ताकाच वायट जाता वय मू. बदलाक तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें वता कितें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 21. रोमा घरां बरयल्ल्या पत्रांत 12 आनी 21. रोमन्स 12:21. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाकात. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाकात. बगार बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरां. वायटा वयर जैत वरां. आतां हांवें केदां आमचे कोणायक एक ओके आयस्क्रीम काणयोन दिले तो खाता ना तुका संतोष वय मू वय की न्ही. तो संतोष केदो म्हणून उरता ताजेर बदलाक आयस्क्रीम काणयोन दिवच्या बदलाक तुवें ताका आतां म्हणटा तो विनगो आसा ताका एक बरें एक शर्ट काणयोन दिलें. तो संतोष केदोळपणान उरता. तुजें थंय या ताजें थंय केदोळपणान उरता. हरया फुडें तूं ताका आपल्या तुवें दिलें तो शर्ट घाला म्हणटना तुजो संतोष वाडटा की ना. ताका कांय शर्ट नासलेल्याक तुवें शर्ट दिला म्हणटना हरया फुडें तो शर्ट घालतना तुजो उडास कान ताजो संतोष वाडटा की ना. हांवें एक विडियो पळयलो. तशे साबार विडियो आसात बारी आमकां करेक्ट कितें म्हणटा स्वताची वाट दाखोवची. रस्त्यार पळय कचरो उठोवचो एकलो जाणां जाण कचरो त्या तुमकां डब्यान घालचो एकलो कचरो आरोवन आसतना एकली येता पोरणे तिजे शूज आसले त्या डब्यान घालून येता. डब्यान घालून वताना वो कचऱ्याचो ते शूज पळयता आनी शूज पळोवन आपणाचे पांय खाली आसात कांय ना ते गेल्ले पोरणे जाल्ले पिंजल्ले शूज काडून तो घालतना ही काराक बसच्या पयलीं पळयता धांवन येता आनी ते शूज वण काडटा वण काडून येता आनी पाटी येता. तुमी चिंता पुरो हिका कांय दोळ्यांत रगत ना म्हणून पाटी येता ते पोरणे शूज तो ती कितें करता आपल्या डिक्केन घालता आनी डिक्केंतले नवेच शूज काडून ह्या मनशाक हाड दिता आनी ताका शू दिता मात्र न्ही त्या विडियोंत नोटांची आट्टी काडून दिता. त्या मनशाच्या तोंडार एक संतोष. हांव हांगा कचरो आरयतना जाल्यार कचऱ्यान पडिल्ले शूज हांव घालता जाल्यार पळया न्ही एक बऱ्या मनाच्या व्यक्तीन कितें केलें ताका नव्यांतले नवे शूज दिले मात्र न्ही आनी की ताज्या गरजे खातीर पयशे हातान घाले. भाव भयणी असले करणे आसतना साबार विडियो आसतात असले. आमी साबार पटी येता हांगा शॉपिंग मॉल आता या खंयचे म्हणटात हाज्या पयलीं सांगला न्ही ती रांद खंय आसा रस्त्यार आसा आमी पांयांक घालचे ते शूज खंय आसा ते एसी शोरुमांत आसा वय मू. साबार पटी आमी कितें करता आमकां थंय वचून परत काण घेवचे म्हणून न्ही आमी रस्त्या देगेर आसल्या दुबल्या धाकट्यान ते इकता जाल्यार इल्ली तरकारी इकता जाल्यार इल्ली कांय केळी इकता जाल्यार इल्ली कांय आनी कितें दुसरें इकता जाल्यार तांचे कडेन आमकां काण घेवंक नाका. आमी वसा जेन्ना काण घेवचे तांचे कडेन तांणी चांगल्या मोलाचे दोडे मोल दिवन आमी ते काण घेवची. त्या दीस तांकां घरा येतना संतोष घेवन येतले तुजे पयशे घेवन न्ही. आज एका बऱ्या मनशान बरें मन दाखोवन आज म्हजे वस्तू काण गेलो न्ही म्हजी परिस्थिती म्हजी स्थितीगती पळोवन आज म्हाका हात उखलून दिले. तो संतोष ताज्या कुटुंबान तूं राती न्हिदूंक वतना आज त्या मनशाक हांवें आदार दिलो तो आज संतोशान ताजी बायला संतोशान. मात न्ही मदर तेरेसाच्या जिवितांत कितें जाल्लें मदर तेरेसा एक दीस दुबळ्या घराक भेट दिवंक वता वतना ती एक 10 किलो कितें तांदूळ व्हरून येता त्या कुटुंबाक दुबळें कुटां म्हणून भुरगीं आसा ल्हान ल्हान नेणटी भुरगीं कांयच ना तांकां दीस पडतो ग्रास सोडूंक तशें व्हरून येता आनी ती त्या आवय कडेन दिवन भुरग्यांच्या आवय कडेन दिवन भुरग्यां कडेन उलोवंत आसा आनी ही आवय खाण घेता आनी धांवता भितर. तेन्ना मदर तेरेसा कळ्ळें साबार दीस तांणी जेवंक नात म्हणून
देखून ही तांदूळ भितर गेल्या वेगळी शिजोवन तयार करून भुरग्यांक आतां वाडोवंक म्हणून भितर गेल्या म्हणटना भितर गेल्ली सुमार वेळ भायर येनाय भायर येना म्हणटना मध्य तेरेसा तिका सोदून भितर वतना ती फाटल्या दारांतल्यान खंय गेल्ली फाटी येताना ती पळयता हांवें तुका दिल्लो तांदूळ तूं भितर कांय रांदताय म्हणून चिंतलें खंय गेल्ली तूं मदर आमचे बरें आनी एक कुटाम आसा तांकांय खावंक जेवंक ना तुवें दिल्लो तो अर्द्यांतलो तांदळांतलो अर्दो वांटो हांव तांकां दिवन आयली म्हणाली भाव भयणी एक कित्याक धाकलें हांव तुमकां दिता म्हणलें अशें जाय जें आमकां क्रिस्तांव म्हळ्यार खाली नांव नाका आमकां एक बरी करणी जायते सांगलां देर इज मोर जॉय इन गिवींग देन इन रिसिवींग केद नाय म्हाका दी जाय म्हाका मेळा जाय म्हाका अंडी जाय हें नाका हांव कितलें दिता गिव अंटील इट पेन्स यू म्हणटा आमी इंग्लिशान केद हांव दिताय तूं तुका दुखाजे म्हळ्यार आसलेंतलें न्ही आसलें सकट दिता ते विधवीची काणयेक आमी वाचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 21 आनी वळी 1-4 ऐका जेजू कितें म्हणटा त्या विधवी विशयान लूक चॅप्टर 21 वर्स 1-4 देवाळाच्या दनपेटेंत दान देणी घालतल्या ग्रेस्त मनशांक आपले दोळे उबान जेजू पळोवन आसलो एक दुर्बळे विधवीन तांब्याचे 2 पैसे घाले तवळ तो म्हणालो खरेंच हांव तुमकां सांगता हे दुर्बळे विधवीन हेरां सकटां प्रसड दान तिणें घालें कित्याक हेरां सकटांनी आपले ग्रेस्त कायेंत बरोवन उरलेले आमच्या ग्रेस कायांतले आमी दिता आमचे कडेन ग्रेस काय आसा देखून आमचे कडेन आमकां नाका देखून आमी दिता न्ही तें दान न्ही कितें तुका चड तुजें तुका जाय म्हणलें आसा तें तूं दिताय तें जावन आसा दान तुका दुखता इट शूड पेन यू वेन यू गीव म्हणटात देखून देर इज मोर जॉय इन गिवींग देन इन रिसिवींग देखून आतां हें जायचें जाल्यार भाव भयणीनो बायलें स्नान आमी जोडल्यार पावना म्हणटा देवाचे उतर मुखार ऐका आयचो शुभ वर्तमान लोकांचो अत्रेक आतां वाडोवन येतलो ओय जुवां बाप्तिस्मा लागीं येतलो लोक आनीक येतलो हरियारीन येतलो तेन्ना आनी जुवांस कांय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मनान सकट चिंततालो वो जुवां तूं क्रिस्त म्हणून ताची शिकोवण आयकून म्हणून चिंततालो त्या पासत जुवांव सकटांक सांगी लागलो देखून पळया जुवांव सांगता कितें सांगता हांव तुमकां स्नान दिता उदकान देखून सबारपटी आमी क्रिस्तांव कित्याक उदकाचो स्नान आमकां मेळ्ळा आनी हांव दिलां बसत्यांव सिमांव जुवांव लियांव बुयांव आनी हांव सबारपटी आमी नांवान मात क्रिस्तांव भाव भयणी हांगा जुवा म्हणटा हांव तुमकां स्नान दिता उदकान पूण म्हजे प्रासक्ती वो स्नान गरजेचो आज हर एका क्रिस्तांव म्हणल्यार हर एकल्या वो स्नान गरजेचो कितें तो गरजेचो म्हजे प्रास सक्तीवंत एकलो येवसो आसा ताच्या वाणाचो बांद सोडोंक जाय ताच्या वाणाचो बांद सोडोंक जाय तो योग्य न्ही तो तुमकां पवित्र आत्म्याचो स्नान जाल्यार मात्र तुजें उदारपण भायर येता ना जाल्यार खाली कापाटपण मात्र उदकाचो स्नान जावन कोणाचें बरेंपण भायर येना भाव पवित्र आत्म्याचो स्नान जातना तुजो त्याग तुजो मोग तुजो साक्रिफीस मात्र तुजें उदारपण तुजें बळेपण तुजें सादेपण तुजें भक्तीपण तुजें देवासपण तुजें मनशापण सखड भायर हाडटा तो पवित्र आत्मो म्हज्या उपरांत येतलो तो तुमकां स्नान दितलो उज्यान आत्म्यान पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान म्हळ्यार कितें तो स्नान जालें जाल्यार तुजें तें असलें मेळ्ळें पयलें उलपण वसाचें उजो कितें करता तुजो गुजो आनी तुजो बोजो म्हणचे हांवें उजो करता तुजो गुजो आनी तुजो उजो म्हजें तें असलें मेळ्ळें वायट पयलें लासून उडयचें भाव भयणीन वो स्नान असलें स्नान हांगा वस्ते रेते उपरांत वो स्नान तुका मेळ्ळा गे म्हणी सार पवित्र आत्म्याचो स्नान जेजून तुका पवित्र आत्म्यान उज्यान स्नान दिलां गी म्हणलें आतां हो उजो कसो उजो कितें जावन आसा जेरेमाया 23:29 सांगता तुका उलपोवन तुजें तें असलें मेळ्ळें बुरशें अयोग्य म्हणलें कितें आसा तें कोण भायर काडटा ऐका जेरेमाया 23:29 म्हजें उतर उज्या सारकें न्ही गाय उलयता तो सर्वेस्पर हांगा तुमकां उतार आयकात आनी थोड्या फुटां तुमकां जळना गे तें हें उतारच सगळें आमचें मेळ्ळें भायर काडटा ह्या किर्तन 119 वोल्ट 9-11 एक तरणाटो चलो या चली कशें
निर्दोषी जिवंक शकता. एक Psalm 119 वर्स 9 to 11. तरणाटो मनीस एक तरणाटो मनीस आपली साल पळय साल बदला न्ही. निर्दोष कशी सांभाळीत, निर्दोषी कशी सांभाळीत, तुझ्या उतराक पाळो दिवन, उतरांक पाळो दिवन. उतरां आयकल्या पावना. उतार आयकूंक आमी सकड आयकता. उतराक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां. तुज्या आज्ञांचो मारोग सोडून सोलोंक म्हाका दिनाका. तुजेर पातक करिना. आतां एका तुजेर या तुजे विरोध पातक करिना जावच्याक तुजे उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवरता. उतरावरी उज्याचो स्नान म्हळ्यार देवाचे उतार. उज्या सारके नेंगी म्हणून आमी वाचता इसायाच्या बुकांत ह्या वर्सवर 6 आनी 5 आनी 6 कितें म्हणटा. वेदी वयलो एकलो जळसो विंगळो येवन ताजे वोंट नितळ करता म्हणटा देवाचे उतर. एक Isaiah chapter 6 verse 5 and 6. तेन्ना हांवें म्हळें, हाय म्हजे काटा, म्हजो नाश जालो मो, कित्याक हांव एक मेळ्या वोंटांचो बुरसो पोज देवलोसो बास्कळ उलोसो मेळ्या वोंटांचो मनीस आनी मेळ्या वोंटांच्या मनशा मदें हांव जियेता. आनी मेळ्ळे उलोवच्या पोजदे उलोवच्या बुरशे उलोवच्या हलशीक उलोवच्या मनशा मदेंच हांव जियेता. आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबरांच्या त्या दळबरांच्या सरस्पराक देखचें भाग मेळ्ळें गे. आनी तशें म्हणटाना कितें आतां तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो हातान घेवन म्हजेशी उबो चिमट्यान काडलो जळसो एक इंगळो हाडन ताणें तो म्हज्या वोंटाक लायलो आनी म्हळें पळय हो तुज्या वोंटाक लायला. तुजो अपराध काडून उडयला. तुजो आमचो अपराध कसो काडून उडयता. कोण काडून उडयता? कोण? वेदी वयलो इंगळो म्हळ्यार कोण? आतां आयकलें तूं देवाचें उतार उज्या सारकें नेंगी म्हणून. हांव तुमकां सांगता पावना फाटल्या इतल्या वर्सां कावन्सिलिंगा वरवीं न्ही कोणाक सल्ला दिवन न्ही कोणाच्या पांयदार न्ही कोणी बदल हाडना. खाली देवाच्या उतरा वरवीं देखूनच हांगात देवाचे उतार कातरून येता. खंयचेच वाट ना कोणी बदलूंक. तुमच्या भुरग्यांक सारक्या वाटे हाडीचे जाल्यार एकच वाट देवाचें उतार. कित्याक तें म्हजें उतार न्ही, तें पवित्र आत्म्याची थालवार. देखून तुजें तें असलें वायट मेळ्ळें कातन उडयता कोण? देवाचें उतार. आतां फाटी आनी वाचताय मुखार. उज्यान पवित्र आत्म्यान उज्यान तुमकां स्नान दितलो. आपले सूप ताणें हातान धरला. पळया न्ही आपलें सूप म्हळ्यार कळटा तुमकां. सूप म्हळ्यार कितें? मटन सूप चिकन सूप न्ही. सूप आसूरचें सूप आमी तोडपें म्हणटा. तोडपें ती केज चारय कुशीन 4 कॉर्नर आसता. सुपाक 4 हें नात, खाली 2 मात्रंगा हें आसतात. आनी मुखार तिके बिडी बांदलेल्याच्या हातांत आसता. कळ्ळें? सूप कित्याक तें आसडूंक. आपलें सूप ताणें हातान घेतलां आनी तो आपली दानी आसून नितळ करतलो. आतां दानी कोण? आमी. आमकां आसून तो नितळ करतलो बाबा. देखून तो ह्या जाग्यार उडोलो जेच्या पुनरुत्थानांत म्हणटाना म्हाका पुनरुरांत तुमचें पुनरुत्थान जातलें म्हणलें एक म्हज्या मतीक आयलें. पुनरुरांत आमचें पुनरुत्थान ನಮ್ಮ ಹೊಸ ಜೀವನ. देखून आसडून तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करतालो. देखून देवाचे उतार तुका म्हाका आयको मेळिल्ल्या वेळार आमी भियोवचें न्ही, आमी काल म्हणटा कावजेंचें न्ही. तो आसोडता तुका आनी म्हाका आमकां आसडून कितें करता? नितळ करता न्ही. गोव विंगड करता, पोल विंगड करता. आयका आपलो गोव तुप्यांनी भरतलो. गोव बरें आसलो तुप्यांनी भरतलो. आनी पोल पालवानांत आसल्या उज्यांतलो आसतलो. देखून तुमकां पोल जायची की तुमकां दानी जायची? आमचें तें पोल म्हणलो आसूंक नजो. आनी आज सोडल्यार काले मेळाचे ताका दानी मात्र फळां बरीत 100 वांट्यांनी. आयकलां तुमी? थोडे 100 वांट्यांनी, थोडे 60 वांट्यांनी, थोडे आमकां सोडलेल्या वेळार 30 वांट्यांनी न्ही, 7 वांट्यांनी, 100 वांट्यांनी. पोल म्हणलो आसूं नजो. निमाणे जायत्यो संगती ताणें अशें सांगल्यो म्हणटा देवाच्या उतरां. असली हेर जायती शिकोवन दिवन जो हांव लोकांक सुवार्ता परगट करतलो. देखून भाव भयणी असलें जिवीत जियेल्यार मात हाचें दुसऱ्या वचपाक सांगल्या बरें तुजो म्हजो आमचो संतोश खरो संतोश. ऐका फिलिपियन्स chapter 4 verse 4 to 10.
असल्यां जिवीत सोम्या म्हणता तसल्यां जिवीत जियेल्यार मात तुजो म्हजो आमचो संतोष एका घडयेचो संतोष न्ही, एका दिसाचो संतोष न्ही, सदांच सोम्या सोम्या तुजो म्हजो आमचो संतोष उरतलो. एका फिलिपियन्स 4:4-10. सोम्यातय सदांच तुम्ही संतोष पावा. हें करी जाल्यार क्रिस्ताचें मन तुजें म्हजें आमचें जायचें, क्रिस्ताचें काळीज तुजें म्हजें आमचें जायचें, क्रिस्ताची जिणी तुजी म्हजी आमची जायची. त्या दाळा सोम्यातय सदांच संतोष. सोम्याच्या एकवटांत असलेल्यांक, सोम्याचें मन आपणाचें करून घेतलेल्यांक, सोम्याचें काळीज आपणाचें करून घेतलेल्यांक, सोम्याची जिणी आपणाची करून घेतलेल्यांक केन्नाय संतोष. तो संतोष सोदून वेची गरज ना आयस्क्रीम पार्लराक, तो संतोष सोदून वेची ना इश्टाच्या घरा, तो संतोष सोदून वेची गरज ना खंयच्या संभ्रमाक, तो संतोश सोदून वेची गरज ना खंयच्या शॉपिंग मॉलाक, तो संतोष सोदून वेची गरज ना खंयच्याय ह्या संवसाराच्या खंयच्याय वडण्याक. संतोष संतोष उक्कुत्ते, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೇ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೇ. ಓ ಸಂತೋಷ. आणि खरो संतोष कितें? लुकाचो वंजेला वचो 11:28, लूक 11:28. खरो संतोष वयर बरयला कसलो तो खरो संतोष, केन्ना तो खरो संतोष ऐका. लूक 11:28 वयर कितें बरयला? खरो संतोष. आता कितें तें खरो संतोष 28? पूण जेजून म्हळें हाच्या की देवाचे उतर आयकोन तें पाळतात. कोण तें पाळता? ती चड भागी. वो संतोष उतार पाळतेली भागी. देखून तुका म्हाका आमकां खरो संतोष केदां मेळटा? उतार पाळिल्ल्या वेळार न्ही, उतार आयकल्ल्या वेळार. आयकोंक बरें जाता. ओ पाजो जेरी सांगता सांगता बाबा सगळें आयकोंक बरें जाता. आयकल्ल्या वेळार संतोष न्ही बा. आयकताना मेळचो संतोष तो खाली घडयेचो, फाळिल्ल्या वेळार मेळटा संतोष ससनासो. आयकताना हो आमकां न्हीद येता, एक वर कशें गेलें, 1.5 वर कशें गेलें, ब्रुसली. हो संतोष न्ही. जेन्ना आयकल्लें उतार तूं आनी हांव पाळटा तो खरो संतोष. आतां पाटये सोम्या सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. तुमचें बळेपण सोमेस्त मनशांक कळीत. ह्या संतोषान तुमचें बळेपण वाडटा आनी सडटा. बळेपण सगळें पूण हांवें सांगलां. बळेपण, सादेपण, खालतेपण, मनशापण, देवासपण, बरेपण, सगळें पूण, पवित्रपण, भाग्यवंतपण, पूणच पूण वाडटा आनी सडटा. सोम्याच्या येण्याचो काळ लागींच आसा. त्या दाळा तुमी केदाळ येतार. जेजू आज येवन ह्या घडी येवन हांव मीस भेटयताना तुमकां देवाचे उतार दितना आयल्यार परवा नाही. हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली, जीव जल केदाळे संतोष. तुम्ही तयार असतात. कसलो खंत हुस्को धरी नाका. तसल्यांक खंत ना, हुस्को ना, पेलास हुस्को तांकां. आनी केदाळा बरें करणे करी. आनीकल्या कशें हांवें ताच्या गरजा आनी कसो संतोष हांवें ताजो आनी म्हजो आमचो दोट्टो करीत. देखून खंत ना. सोम्याच्या एकवटान तूं खरेंच आसा जाल्यार खंत म्हणली ना, आसची ना. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवा कळीत करा. खंत ना, गरजी ना भाव बीन. हांव सांगता तुमकां आनी खंयची गरज जेजू मुखार दवरना, मेदोळ मागल्लें ना. बदला करी ताका अर्गान दिल्लें तसं सगळें दिलां सोम्या. बऱ्यांतलें बरें दिलां. खावंक, जेवंक, न्हेसोंक, पांगरोंक, रावंक. मात न्ही तुका तुज्या वळखल्ल्या तुज्या भुरग्यां एकवटान जावन जियोंक कोणाक मेळटा हें भाग? सक्कर तांच्या रुमान, तांच्या घरांत, तांच्या कुडांत आसा. हांगा तशें न्ही. हांगा सोम्या आसलें, सोम्याच्या एकवटांत आसल्यान सांगाता रावंक, खावंक, जेवंक, न्हेसोंक, पांगरोंक, मागोंक, वावर करूंक, काम करूंक आनी सांगाता रावंक. देखून ताका नांव दिलां डिवायन टावर. खंय ना, विंगड आसता. हो संतोष. आनी ऐका मुखार. तवळ आमचे जाणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें. आतां ऐका, आमच्या जाणवायेन आटापूंक जायना हें सकड. कितें तें? देवाचें समाधान. खरें समाधान. देवाचें समाधान तुजें जातलें. तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान शाबीत राखतले. शाबीत हें समाधान सोम्याच्या एकवटान तुमकां राखतलें. खंयची दुसरी कितें कंत आसची ना. हें जाय तें जाय आनी कितें जाय म्हणलें कंत आसची ना. सोम्याच्या एकवटान सदांच राखतलें. शेकी बाबा भयणीनो, जें कितें सत. आतां ऐका, हें गरजेचें. ही वळ 8वी वळ. जें कितें सत आनी जें कितें मर्यादेचें, निर्मळ, जें कितें नितळ, निश्कळ, निर्मळ, पवित्र, भाग्यवंत, नितीचें, जें कितें जेजू मुखार नितीचें, मोगापात्र, जें कितें मोगापात्र,
सगळ्यांकी मोगान पळोवचें आणि बरें मानापात आनी बरें आनी माना पात्र मानान लेखचें तशेंच उत्तम म्हूण लेखचें म्हणजे कितें उत्तम म्हूण लेखचें आनी होगलीक फावो जाल्लें आनी जें कितें होगलीक फावो जाल्लें तसल्याचेर तुमचें गमन व्हरा. तसल्याचेर तुजें म्हजें आमचें गमन आसाचें. कितें सोम्यातान होगलीक मेळटा तसल्याचेर तुजें म्हजें आमचें गमन आसाचें. आनी निमाणें म्हजे लागचे तुमी कितें शिकल्यात वा घेतलां आयकलां वा पळयलां तें पाळूंक फुडें सरा. पळय सांपवलाक हें सकट खंय तावन मेळ्ळें कोणा तावन मेळ्ळें. आतां ताणें सांगचें जाल्यार सौम्य सदांच संतोश पाव म्हणा ताका संतोश कोणा तावन मेळ्ळो, समाधान कोणा तावन मेळ्ळें, न्हीद कोणा तावन मेळ्ळी, मोग कोणा तावन मेळ्ळो, काकळूच कोणा तावन मेळ्ळी. वाव देखून तो म्हणटा म्हजें तावन शिका हें हांवें जोडलां जेजू तावन सौम्या तावन तें तुमकां मेळटा तुमकांय दिवंक तो तयार आसा. तें म्हजें लागचें शिका म्हणालो. समाधान दिता तो देव तुमचे सोवे आसतलो. आनी ते जाळा समाधान दिता तो देव ताका समाधान आसलें ना कोणाक नाजाल्यार तो सेवा करूंक शकतो ना आसलो. त्या कष्ट अनवारामध्ये त्या दोगदोनेमध्ये त्या निंदेमध्ये त्या किरकोळामध्ये त्या दुस्मानामध्ये त्या अवघड अनवारा विघ्नामध्ये सोम्याक तो धर नासलो, सोम्याक तो न्हेसो नासलो, सोम्याच्या मोगान तो जीव नासलो, सोम्याच्या उजवाडान तो चलो नासलो, सोम्याच्या एक वडान ताकाच ताणें घट करून घेतिल्लो. आनी हे पळय जातनाच्या पयल्या वचपांत आमकां आयको मेळटा झेफानिया पयलेंच सांगता मुखार तुवें जेजू थंय जोडचें जिवीत पयलेच प्रवाद करून सांगता. कितें सांगता आयका झेफानिया चॅप्टर 3 वर्सेस 14 to 20. वयर कितें बरलां संतोषाचें गीत तूं सदांच संतोषाचें गीत गायतलो. सोम्याच्या एक वटांत आसली कितें गायतली संतोषाचीं गितां गायतली न्ही दुखाचीं गितां. तूं आमकां हांगासर सोडावत आमी कितें करता जावं पळय एक नियाळा खातीर आमी थोडी म्हळ्यार नियाळाची काणी येता ना संतोषाची संतोश कुत्ते म्हणून न्ही संतोष काय म्हणटात संतोष पावा उल्हास पावा सर्गात नो संदेश आयला संतोषाची गितां. संतोषान सौम्य आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या आमी संतोषाची गितां. देखून सोम्याच्या एकवटांत आसल्या मात संतोषाची गितां हांगा आतां आमी पळयता खाली क्रिस्मसाच्या ह्या आदवेंताच्या काळार मात संतोषाची गितां. जानेवारी पयले परतून दुखाची गितां. मागीर मार्च एप्रिलांत ते खरेंच मात रुदानाची ती गितां. देखून हांवें जायत्यांक सांगलां आमकां केन्नाय सदांय क्रिस्मस सदांय जिवनपण सदांय सोम्या सवें जिवीत सदांय सोम्या सवें नाच संगीत धाबाजो संभ्रम आचरण पेस्त जेजू सवें जेजू आसल्यार जेजू नासल्यार तर जेजू आसलेल्यांक तर आमकां पेस्त कितें आसता. देखून संतोषाचें गीत गावंक आमकां पेस्त हर एक दिसा हर एक घडी हर एका वेळार. आयका सियोनाचे दुवे संतोषान बोब मार. देखून आमी संतोषान बोब मारी जे भाव भयणी सोम्या सव्या जिवीत सोम्यात आमकां जिवीत लाभलां सोम्यात आमकां सर लाभलां कितें जाय सगळें ताणें आमकां फाव केलां. संतोषान बोब मार इस्रायला उल्हासान गितां गा उल्हासाचीं गितां गा. जेरुसलेमाचे दुवे संतोष बरीत जा. पळय सगळ्यांकी इस्रायलचे दुवे उल्हास बरीत जा आनी जेरुसलेमाचे दुवे संतोष बरीत जा. सगळ्या तुज्या काळजान उल्हासीत जा. घालया स्मायल प्लीज न्ही स्मायल प्लीज मॅ त्या देवाचे उतार आयकताना कंतार आयकताना मदें मदें एक एडवर्टायजमेंट येता खंयचे जाणान कितें तुमी कॉलगेटाचो कॉलगेट कॉलगेटाचो एक एडवर्टायजमेंट येता इरिटेटींग फाटल्यान एकलें रावलां हें फोनार तशें न्ही ही कर मागीर तें स्कॅनिंग करून धाड तुजे दांत मातशे स्टार दितात तुका म्हळ्यार तुजे दांत कॉलगेट वापरून तुजें हेल्थ डेंटल हेल्थ कशें आसा म्हणून डेंटल हेल्थ दाखयतात मेंटल हेल्थ दाखयनात. मागीर थंय 5 तक्षण स्कॅन करून धाडलो तक्षण रिपोर्ट आयला तो पयल्यान तो रिपोर्ट पयल्यान तयार करून दवरला तो संतोष न्ही. कॉलगेटान दिवचो क्लोजअपान दिवचो आनी खंयचे तुमी जाणात तो संतोष न्ही हो संतोष. तुजेर पडलेले फरमान सर्वेस्परान पयस तुवें पाताक सांडल्यार तुजेर पडलेलें फरमानच पयस जाता भाव म्हयनो. पातकावरी फरमान आसा की ना आमच्या अपराधाक शिक्षा आसा की ना
असा की ना पूण जेन्ना आमी पाताक सांडटा संपून तरान नितळ जाता तुजेर म्हजेर आसलें आमचें कित्याक फर्मानन्स नपयस जाता. तुज्या दुस्मानांक ताणें पाटी धांवडायल्यान मागीर ना तूं सोम्याच्या हातान पडल्यावर काल हांवें सांगलां तुमकां तुमी सोम्याच्या हातान पडयल्या उपरांत तोच तूं एका वाट्यान आयिल्ले 7 वाट्यांनी धांवतात न्ही. आनी सबार काळतान दोसचे दुस्मान खंय गेल्यात खंय मेल्यात आसात की कोरोनान तांकां वळोवन मेलांगी म्हूण मागीर कळटा. आनी इस्रायलाचो राय सर्वेस्पोर तुजे मोदें आसा. तुजे समें इस्रायलाचो राय आसा तुजे समें आसा तुजे मोदें आसा तुजे सांगात आसा. तुजेर आनीक विघ्न येतले म्हणून भिरांतरची गरज ना. तो तुजे समें आसा जाल्यार ताका तुवें घट्ट धरलें तर भिरांतेची गरज ना. कित्याक हाज्या पयलीं सांगलां न्ही सरस्पर एका विरा भशेन म्हज्या आनी वय म्हणटा न्ही तिमोथीक बरोवन तिमोथीचें दुसरें पत्र 4:17 आनी 18 2 तिमोथी चॅप्टर 4:17-18 कितें म्हणटा. पूण सोमी म्हज्या बगलेनच आसलो म्हणटा सावलो कोण पावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातींच्यांनी कान दिशे म्हजे मारिफात सुवार्थ संपूर्ण तरान परगट जाली. हें बघा जाय कोणी ना जाल्यार कांय फरक पडना. सोमी म्हज्या बगलेनच आसा. नाजाल्यार आमी वाचता न्ही जेरेमाया चॅप्टर 20:11 जेरेमाया चॅप्टर 20 and 11 एका विरा भशेन सरस्पर देव म्हज्या बगलेक रावलो म्हणून ऐका. पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सोवे आसा. असेल एक बघाप तुका असेल एक चिंताप तुका उपजाता. आतां फाटी आनी वास मुखार कसले भिरांत धरची गरज ना. त्या दिसा जेरुसलेमा विशीं अशें म्हणटली सियोना भिये नाका. पळया घडये घडये हर एका संदर्भार हर एका वेळार भिये नाका. जेरुसलेमा भिये नाका. तुजें नांव काण सांगता भिये नाका. तुजे हात गळोवंक दी नाका. मात न्ही भियेल्यार मात आतां गळटात वय की न्ही. धैर्य नासल्यार हात गळटात गे. केदाळ आमचे हात गळचे कमचे भियेल्यार मात तुजे हात गळोवंक दिनाका. सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मोदें आसा. जैत दितलो जुजारी तो. परतें सांगता तुका जैत दितलो जुजारी तुजे सेवा आसा. सरस्पर देव तुजे आसा. देखून साबारपटी आमी म्हणलें आयकलां सर्वेस्पर तुमचें सव्वे आसो सवय जाल्या सांगू न्हू. आसा म्हणली खात्री ना. साबारपटी आमी आयकता न्ही गे सरस्पर तुमचे सवय आसो. सरस्पर आमचे सवय आसा गे ना ती इल्लें बदलीचें. सरस्पर आमचे सवय आसा म्हणून न्ही गे. आतां बदलूंक गेल्यार तुमी आसूंक आहात म्हाका तुवें तुमकां कितें संवय जाल्या पूण ना तुमी म्हणटा ना सरस्पर म्हजे सवय आसा. तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो. तुजें तें प्रामाणीकपण तुजें तें विश्वासीपण तुजें तें विधेयपण तुजें तें भगवंतपण तुजें तें पवित्रपण तुजें तें बरेंपण पळोवन तुजो सरस्पर देव आनंद भरीत जातलो. म्हजो पती म्हजी देव म्हणून आनंद भरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. आनी त्या मोगान तुका आनी नवो नवो तो करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोसतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोसतलो आनी उल्हासतलो. संतोष आनी चडयतलो आनी वाडयतलो. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो. पळय न्ही पयलीं साबार जाणां निर्भागी निर्भागी निर्भागी. आतां निर्भागी न्ही आमी कोण भागी भागी. संवसारांत आमी आसतना निर्भागी पूण आतां आमी भागी. तो पयस करतलो तुजें निर्भागपण. ताची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना. तसल्याची लज ना तुका. संवसारांत आसतना पळय तुवें भोगली ती लज अवमर्याद ती तुका आनी आसची ना. त्या वेळार हांव तुजेर जुलूम करतल्यांचो नाश करतलो. मात न्ही तूं पळय तुजेर पळय कोण जुलूम करता कोण पळय वजें घालता तुका उठबस करता तांचो नाश हांव करतलो. तोंट्यांक हांव निवारतलो. वाट चुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो. ती लज पाटी हाडटा पळया ताजो मोग करतल्यांक ताजे उतार पाळटल्यांक वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो. कोणाक पळय तोंटे जावन आसले म्हळ्यार पांयांक बळ आसलें पूण जेसो येवंक ते तोंटे आसले. हांवें सांगलां न्ही हेजे पयलें कोण देवाचें उतर वाचूंक नाका ते कुर्डे. कोणाक जेजूसाची येवंक नाका ते तोंटे. कोणाक जेजू विशयान उलोवं नाका ते मोने. आनी कोण पळय जेजू विशयांत आयकोनी स्विकार करना ते कोण म्हणयत बरे. तशें न्ही तुका कितें करतलो तोंट्यांक हांव निवारतलो. वाट चुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो. ती लज बघून आसली त्या देशांत हांव तांकां मान आनी कीर्ती लाभाची करतलो. तुवें लज बगल्ली हांव मर्याद तुका बगल्ली त्या देशांत हांव तुका मान करतलो. त्या वेळार हांव तुमकां वाट दाखयतलो. त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय करतलो. पळय न्ही वाट तो दाखयतलो
आमकां एकठांय तो करतलो आनी हांव तुमचे निर्भाग पयस करतलो सांगता निर्भाग पण पयस करतलो तेदना पृथ्वेच्या सगळ्या पर्जा मध्ये तुमकां मान आनी कीर्ती लाभाशी करतलो न्ही सोम्याच्या एकवटांत रावल्या ताच्या मोगान जेल्या ताच्या उजवाडान चल्ल्या ताका मानता तें जिवीत आमी जेलार पर्जेमध्ये समाजांत देशांत खंयसर तूं वस्ती करता थंयसर तुका मान मेळटलो मान दितलो कोण लोक न्ही कोण करतलो सरस्पर तुका मान करतलो मात्र हाजे पयलें तुमकां राष्ट्र काल आयकलां ताजे उपादेश पाडलेल्यांक राष्ट्राच्या वयर सो राष्ट्रां वयर तुका म्हाका आमकां उबारतलो देखून भाव भयणीनो आनी चड आनी चड काल उतर आयकल्या पावना त्या उतरा प्रमाणे तुजी म्हजी आमची जिणी बदला जाय हेरांक दाखोवच्या खातीर न्ही देवाक मानवच्या रितीन आमी आमचें जिवीत बदलून देवा सादारणी आशिर्वाद करपा जोडूंक आमी ताजो आदार मागया तसो देव तुजेर म्हजेर आमचेर सर्वांचेर ताजे उतार आयकून जिणी बदलल्या सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालून म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Mongu socorro, kushi tuji paalo. Mongu socorro, kushi tuji paalo. Patlam tu socorro, aila baba. Patlam tu socorro, aila baba. स्वीकार कर माका स्वीकार करतो. स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानताच असलें जा म्हूण तुमी मागात. ही तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपच्या बच्या दावाक सवेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या भोव मोगळा बापा जसो तूं जावन आसाय पवित्र तशें आमी तुज्या भुरग्यांनी आमच्या सालेंत पवित्र जावच्याक आनी तुज्या उतरां प्रमाणे आमी आमची जिणी बदलून कितें तुका मानवाता तेंच जिवीत जिवच्याक तुजो आदार आनी आशिर्वाद मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरण ससनाच्या देवा सर्व कळीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या तुज्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो न्हितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पथकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगड्या पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोंसुंक आदीन ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची.
तेच बरी जवान जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेत आनी आंतल्यान पियेत तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसोत समेज मनशां पसोत वारो होतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगट Jesu जीवन जाला Jesu बापा जेच्या मरणासो आनी ताचे पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता म्हजी भितर सोंडी सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका धीन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सवतेला आमी समेज तांकां पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र बेस म्हणजे देव पर जेसो तुजे बद्दल जेजू क्रिस्ता समी सोडून दामवळ खाल्ल्या बावडते सवय आमचो बावट गट कर तेर कर त्या सेकवडांत आमी जीशें कर त्या उजवाडांत आमी सलाशें कर त्या सदैव प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेज तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेज तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरे देवाचे मे संगती बगेन धर्म दोतान सर्व कळ्ळें तुका मनवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवा सरस्पर आसर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मांच्या हातांतली नातार मरणांतली सर ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारी ग्रेसकाच्या आशेंतले मारे कारकाचे पिडेशिड्यांतले स ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशालकाय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवच्या अनंत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोतेन सर पातकांतले तूं सुटेन सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसवेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे थंय राज वर्सले थंय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सम्याचेच गुस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सांगता हांव ती आमच्या जट्टेन कॅस थाडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याक वखत तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी समी आती म्हजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कासांतल्यान म्हाका क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. जेजू म्हजो आदार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रसना सगळ्या संवसारा जेजू म्हजो आधार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रसना सगळ्या संवसारा ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा. जेजू म्हजो
जेजू मुजो उस्वार जिविताचो उस्वार काळोख धांवडायता पोताक पावयता ताका सनम जाया ताका लागीं सरा तासो पातळो करा तासो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा तासो पातळो करा तासो मोग करा जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो पागो वायटांतलो निवारता जैताक वरपायता जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो पागो वायटांतलो निवारता जैताक वरपायता ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो फाटलो करा ताचो मोग करा सनम जाया ताका लागीं सरा तासो पातळो करा तासो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो फाटलो करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागीं सरा ताचो फाटलो करा ताचो मोग करा प्रार्थुया बापा खरो संतोष तुवें आमकां जोड दिलाय तुज्या पुता जेजू थंय तुका वळखल्या वरवीं तुका सत्मान दिल्या वरवीं आनी तुजें उतार आमी पाळिल्ल्या वरवीं देखून आनी कितें दोडट्यान तो संतोष जोडच्या खातीर सदांच तुका विश्वासी रावंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवें सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संयुक्त त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणाक दान दिल्या दाणीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे